पदवी हांगा कांय उपकार पडना. म्हटल्यार ताच्या आत्म्यावरवी मात Повітря Tukam je moti Tuji se tvinam Rao tu am jiso Yukar povitra Rao tu am jiso Tu jividim je uda Sasna walchiso Uzwandarani budina Săgles tu sălă Tu jividim je uda Sasna walchizo Uzwandarani budina Săgles tu sălă Yukar povitratnya Tukam je moti Tuje setiram Rao tu am jiso Yukar povitratnya Tukam je moti Tuje sakti nam nama Rao tu am jiso Hallelujah Hallelujah Dalam kami hallelujah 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 पवित्रज्ञ तू ये जवळ आमचे मोदे तुझो अभिषेक होता आमचा मेसाचे दैविक अनुभव सोडून तू आमकां तापड हालेलुया थँक यू लॉर्ड हालेलुया आमच्या शक्तीन नाही आमच्या पदवेन नाही बदला तुझ्या सशक्तीन पवित्रज्ञ आम्ही तुका वळखता हालेलुया तू निवास कर आमचे मोदे तू निवास कर आमचे मोदे तू निवास कर आमचे मोदे हालेलुया हालेलुया
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी सगळी देवाची भुरगीं हांगासर एका मनाची जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. विविध फिरगस, विविध कुटुंबां आनी कितेंय आसूं ती, पूण आमी देवाची भुरगीं ह्या देवाच्या भोव पवित्र मंदिराच्या बगलेन आमी हजर जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. इजाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत देवाचे उतर म्हणटा 40:31 ಕನ್ನಡದ ಉತ್ತರ. ಆದರೆ ದೇವರನ್ನು ನಿರೀಕ್ಷಿಸುವವರು ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಹೊಂದುವರು, ಅವರು ಹದ್ದುಗಳಂತೆ ರೆಕ್ಕೆಗಳನ್ನು ಚಾಚಿ ಏರುವರು, ಅವರು ಓಡಿದರೂ ಸುಸ್ತಾಗರು, ನಡೆದರೂ ಅವರು ಕಪ್ಪಾಗರು. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಕೀರ್ತನ್ 91:4 ಸಂತದ ಹೆಸರು, ಆತನು ತನ್ನ ರೆಕ್ಕೆಗಳಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನು ಮುಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳುವರು, ಆತನ ರೆಕ್ಕೆಗಳ ಕೆಳಗೆ ನಿನಗೆ ಆಶ್ರಯವಿರುವುದು, ಆತನ ಸತ್ಯವೇ ನಿನಗೆ ಗುರಾಣಿಯು, ಬಲವಾದ ಗುರಾಣಿಯೂ ಆಗಿದೆ. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सर्गींच्या बापाक थोडो वेळ आमी अर्गां दिवया. तुमची जाप जावं दी. सर्वेस्परा आमी तुका होगळशिता. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय इस्रायेलाचो देव. तुमची जाप जावं दी. आमी तुका होगळशिता. सर्वेस्परा तूं पवित्र देव. सर्वेस्परा तूं आमचो रचणार. सर्वेस्परा तूं सर्वशक्तिवंत. सर्वेस्परा तूं आरंभ आनी अंत्य. सर्वेस्परा तुज्यो बासवण्यो मोगाच्यो. सर्वेस्परा देवांच्या देवा. सर्वेस्परा आमच्या कश्टांत वाट व्हरतल्या. सर्वेस्परा आमच्या मदें वस्ती करताय. तुम्ही या वेळार तुमच्या उलयता. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका होगळशिता. सर्वेस्परा तूं आमच्या मदें सदांच आसाय. आमी तुका होगळशिता. होगळशिता. आमी तुका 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 होगळशिता. एक घडीभर आमच्या हातांनी उबारया. सर्गीयांच्या आमच्या बापाक आमी अर्गाणी स्तुती उले दिया. कित्याक ताच्या प्रसन्नतेंत आमी रावता आसतना आमकां जावचो संतोष व्हरतो. कठीण वत आसा तरी की तो आमकां थंडाय दिता. इस्रायलाचो देव आपल्या परचेक मोडांची गुपां घालता आनी सावळी दिता. निरंतर बापाक अर्घ दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ. ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ. ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನನ್ನ ಆಶ್ರಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು ನೀನೇ, ದುರ್ಗವು ನೀನೇ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನೇ. ನನ್ನ ಆಶ್ರಯ ನೀನೇ,
ಕೋಟೆಯು ನೀನೆ, ನನ್ನ ದುರ್ಗವು ನೀನೆ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಯಾವುದಕ್ಕೂ ಬಾರದ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ನೀ, ಕೊರತೆಗಳಿದ್ದರೂ ಪೂರೈಸುವೆ ನೀ. ಯಾವುದಕ್ಕೂ ಬಾರದ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ನೀ, ಕೊರತೆಗಳಿದ್ದರೂ ಪೂರೈಸುವೆ ನೀ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಅಪ್ಪ ತಂದೆಯೇ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಸುಳ್ಳಾದ ನನ್ನನು ಸತ್ಯವಾಗಿ ಮಾಡಿದಿ, ಮನ್ನಾದ ನನ್ನನು ನಿನ್ನ ಕಣ್ಗಳು ಕಂಡಿತು. ಸೇರಿ ಹಾಡೋಣ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಅಪ್ಪ ತಂದೆಯೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी थोडो वेळ आमी अर्घ होबलाक दिवया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें नांव सर नांवां प्रास वर्तें जावन आसा. आमकां सर पातकांतलें सोडून सोमी आमचें मोदें आसा. ताचें नांव उलो मारतना आमकां सर वायटांतलें सुटका मेळटा. देवसार पोळण धांवतात, पिडेस्तां बरीं जातात आनी आमकां बरेंपण जाता. ह्या जेजूक आमच्या काळजांतावन अर्गांत होगलाप दिवया. तुमची जाप जावं दी. आमी तुका होगळसितांव सोमया. आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू जिवंत देवाच्या पुता, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू आमच्या सोडवंदारा, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू तूं देवाची शेळी, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू परमोन्नत महायाजका, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू सर्गींच्या राया, आमी तुका होगळसितांव जेजू रायांच्या राया, आमी तुका होगळसितांव. जेजू सासनाच्या राया, आमी तुका होगळसितांव. जेजू अमर राया, आमी तुका होगळसितांव. जेजू महिमेच्या राया. आमी तुका होगळसितांव सोमया. तुम्ही तुमचे उले दिया. जेजू आमच्या मोगा,
आम्ही तुका होगळसिता सोम्या जेजू आमची पातकां धुवन नितळ केल्ल्या आम्ही तुका होगळसिता जेजू आमचे पसोत कुर्सार प्राण केल्ल्या आम्ही तुका होगळसिता सोम्या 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 Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. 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 Ergan tuka sumya Jesu. Ergan tuka sumya Jesu. Ergan tuka sumya Jesu. Ergan tuka sumya Jesu. आम्ही सुन्याक गीत गावया जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तू म्हाका जाय Jesu, Jesu, uma casa. Jesu, Jesu, Ryan Sora. Jesu, uma casa. Jesu, Jesu, Ryan Sora. Jesu, Jesu, uma casa. Jesu, Jesu, Ryan Sora. Jesu, uma casa. मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा तो मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा सर्वांत जियेता तो मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा तो मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा सर्वांत जियेता जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तू म्हाका जाय मुझ्या हातांनी आसा मुझ्या पायांनी आसा मुझ्या हातांनी आसा मुझ्या पायांनी आसा चलूंक तो शिकयता मुझ्या हातांनी मुझ्या पायांनी आसा मुझ्या हातांनी आसा मुझ्या पायांनी आसा चलूंक तो शिकयता जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू रायान सोराय जेजू तू म्हाका जाय मुझ्या कष्टांनी आसा मुझी दुःखां तो पुसता मुझ्या कष्टांनी आसा मुझी दुःखां तो पुसता हांसूंक तो शिकयता कष्टांनी आसा मुझी दुःखां तो पुसता मुझ्या हातांनी मुझ्या कष्टांनी हांसूंक तो शिकयता जेजू जेजू रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू
काजा जेजू जेजू रायान सोरा जेजू जेजू तुमा काजा जेजू जेजू रायान सोरा जेजू तुमा काजा हालेलुया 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 त्याची स्तुती करूया त्याला महिमा दिव्या वाखनिया हालेलुया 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 जीसस हालेलुया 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 आम्ही पवित्रत्म्याक अर्घ दिव्या महिमा दिव्या तुमची जाप जोंदी आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या देवाच्या आत्म्या आम्ही तुका होगळसिता प्रभाद्यांक प्रेरण दिवच्या आत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या जाणवायेच्या आत्म्या आम्ही तुका होगळसिता मोगाच्या आत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्र सभेक जन्मा काढल्या पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता देण्यांच्या दातारा आम्ही तुका होगळसिता विस्मित बूध दिनारा आम्ही तुका होगळसिता आमकां देवाची भुरगीं केल्ल्या आम्ही तुका होगळसिता तुमचे उले दिया पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता आम्ही आम्ही तुका होगळसिता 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 पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या आमचे हात आम्ही वैरुर्या आम्ही तुका होगळसिता पवित्रत्म्या आमचे दोन्ही हात उबारया पवित्रत्व आमचेर वाळून येवती योवेलाच्या आणि 29 आमचे मध्ये विविध प्रायाची आसात आणि तांचे मध्ये तो देवून येत असताना आम्ही नवी सृष्टी जातल्या त्या पवित्रत्म्याक एकडी बोर आम्ही स्तुती करूया हालेलुया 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 उज्याच्या रूपार देऊन येऊच्या पवित्रत्म्याक स्तुती करूया वाऱ्याच्या रूपार वळून येऊच्या पवित्रत्म्याक स्तुती करूया आत्म्याच्या स्वरूपाने येऊच्या पवित्रत्म्याक स्तुती करूया हालेलुया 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 ಅಂತ್ಯಕಾಲಾಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ ಸುಗ್ಗಿ ಕಾಲ ಸಮಯವಿದು ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸಿ ಅಂತ್ಯಕಾಲಾಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ ಸುಗ್ಗಿ ಕಾಲ ಸಮಯವಿದು ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ
ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಲ್ಲಿಂದಲೇ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಕರ್ಮೆಲಿನ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಕೈ ಮೋಡನ ಕಾಣುವೆ, ಆಹಾಬ ನಡುಗುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಯಲಯ್ಯ. ಕರ್ಮೆಲಿನ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಕೈ ಮೋಡನ ಕಾಣುವೆ, ಆಹಾಬ ನಡುಗುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಯಲಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮರೇ ಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನ ಕಾಣುವೆ, ಇಸ್ರಾಯೇಲಿನ ದೇವನೇ ಆ ಜ್ವಾಲೆನಲ್ಲಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನ ಕಾಣುವೆ, ಇಸ್ರಾಯೇಲಿನ ದೇವನೇ ಆ ಜ್ವಾಲೆನಲ್ಲಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಅಂತ್ಯಕಾಲ ಅಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ, ಸುಗ್ಗಿಕಾಲ ಸಮಯವಿದು, ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸು. ಸಂಗದ ಕವಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ, ಸರ್ವಾಕ್ಷೆ ಸುಗ್ಗಿಕಾಲ ಸಮಯವಿದು, ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸು. ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿರಿ, ಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Swatir Basa.
गिता गायना मुखांतर देवाची स्तुती करूंक आमकां आदार दिलेल्या रॉनियम मेंबर आनी पंगडांक आमी ताळयांच्या आवाजान देव बरें करूं म्हणया. मोगाचनो क्रिस्ताचें उतर आमचे थंय वस्ती करता. देव मनीस जालो आनी मनशा मदें तो जियेलो. मेगा बायबल समावेश ह्या सगळ्या समावेशाचो ध्येय जावन आसा क्रिस्ताचें उतर आमचे थंय वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवूच ताच्या उतरा मुखांतर आमचे थंय वस्ती करता. आनी ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर ह्या 4 दीस देवाच्या हजारपणाचो अनमोग आमकां जाता. मोगाचनो पवित्र पुस्तक मनशा मदें देवाचे हजरेची काणी. सल्वासोवाचे चरित्रेन देवाचो हात नियाळतना ही बळादीक हाजरी उजवाडाक येता. आनी ही देवाची हाजरी कोणेंच केदींच विसरूं नये. ही दैवीक हाजरी भावार्थाचें जिवीत रुपीत करता. सारकें पळयल्यार भावार्थ्यांचें जिवीतच दैवीक हजरेतान उपजता आनी दैवीक हजरेक फाटीं येता. मोगाचनो ह्या सगळ्या 4 दिसांनी ह्या देवाच्या हजरेचो आमी अनमोग करता. ह्या 4 दिसां देवाच्या उतराचेर आठापलेले 8 उलोवप शिकोवण आसा. हर एका दिसा देवाचें उतर आमचे थंय याजक वांटून घेतात. कशें देवाच्या उतरा मुखांतर पोरण्या सोल्ल्यांत आनी नव्या सोल्ल्यांत देव आमचे थंय वस्ती करता हाचो अनमोग आमकां हर एकल्याक जाता. तर मोगाचनो ह्या आयच्या पयल्या दिसाच्या बायबल महासम्मेळनाक तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत मागता. आतां मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटयतल्या देखून हांव कलतेपणी उपकार मागता. जो कोण देगेन आसात साध्य जाल्यार मोद्देंगांत तुमी येवचे आनी ह्यो बसका स्विकार करूंक हांव तुमचे लागीं परत विनंती करता. मोगाचनो आयच्या दिसा आमी विशेश करून आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागतल्या आनी आमी मागचें. भुरग्यांचें वरस जावन हें वरस मंगळूर दियेसीसीन परगट केलां. आमचे मदें आसात नेणतुलीं भुरगीं. आमचे मदें आसा शिकचीं भुरगीं, पिडेस्त भुरगीं, खेळगाडीं भुरगीं, कोस्टोवचीं भुरगीं, अनाथ आवय बापय नासतानासचीं भुरगीं, आधुनीक समस्यांनी रेवडलेलीं भुरगीं. देखून मोगाच्या भावां आनी भयणी ह्या मिसा वेळार आनी त्या उपरांतल्या मागण्या वेळार आमी आमच्या ह्या सर्व भुरग्यां पासत मागोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. मेगा बायबल संमेलन हाचें उक्तावण आनी तशेंच पवित्र मिसाचें बलिदान आतां आमी भेटयतल्या. मंगळूर दियेसीसीचें हें वरस भुरग्यांचें वरस म्हणून परगटलां आसता.
भुरग्यांक सडीत महत्व दिवच्या उद्देशान 5 जाणां भुरगीं आसचे एक कुटुंब आमी विंचलां. ही भुरगीं आपल्या आवय बापाय संगी पवित्र पुस्तक घेवन आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक आमच्या दिएसीसीचे विगार जनरल मोन्सिंजर भौमानाधिक मॅक्सिम नोरोन्ना आनी हेर सहबेटवणेचे याजक मंगळूर दिएसीसीचे कारिस्मेटीक संचालनाचे सांदे मंगळूर दिएसीसीच्या बायबल आयोगाचे कार्यदर्शी कोरडेल फिर्गस उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि सर्व आयोगांचे संचालक हांचे संगी पुरुषावार आता वेदी सशी येतली. वेदीक पावलेंस पवित्र पुस्तक मानान वेदीचेर दवरन ताका जलो घालन आमी दुंपवन ताका मान करतले. त्यानंतर बायबल समावेशाचो बावटो उबारन विगार जनरल बाप बायबल महासंमेलनाक चालन दितले. मगाच्या भवनांनी भयणीलो ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक भक्तीपणी आमी पात्र घेवया. ह्या मिसाचो संदेश जावन आसा मागा तुमकां मेळटले. आता आमी सर्व उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावया. जायसो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हसून गावचो. आमचे ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. जायसो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हसून गावचो. आमचेर ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. पापाचो सर्व एकठांय जाल्या. जेजू नांवान पेटोवंक करगा बलिदान दैवीक उतरांची मेजू फोड करच्या. दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हसून गावचो. आमचेर ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हसून गावचो. आमचे ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. बांदिनागर वावराड्याचो वावर सर्व जातलो निफळ. ताचे शिवाय
जिणेक आमच्या नायकाय मोल तोच आमचे बोल आणि दैवीक सकल दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो पापासोवे सर्व एकठांय जाया जेजू नावान पेटो करगा बलिदान दैवीक पुत्रांची निसुफळ करचा दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो वावराड्यांचो वावर जातलो निफोड ताचे शिवाय जिणेक आमचे नायकाय मोल तोच आमचे बोल आणि दैवीक सकल दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खरसून गावचो आमचेर ताणे वोतिल्ल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून ऐका दिसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्ताचे उतर तुमचे मध्ये वस्ती करता या महासंदेश असोवे या वर्साचो बायबल महासमावेश सुरवात करच्याक आमी सर्व हांगासर आसा ह्या 4 दिसांनी मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर आमी नियाळटल्या मागणें करतल्या अर्गां स्तुती आमी भेटयतल्या आनी देवाच्या उतराचो संदेश आमच्या जिवनांत तो कार्यगत करूंक प्रयत्न करतल्या ह्या खातीर सोम्याची कृपा पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमी मागून घेवया
आनी हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरतना आमची पातकां वळखून घेवन नितळ काळजान शुद्ध मनान हें बलिदान भेटोवच्याक आतां आमी आमकां साहित्य करया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सरपदवदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय आमच्यान जियेवंक नजो. तुजे कुशेकाल आमी जियेवच्याक तुज्या मना प्रमाणे सारकें आसा तें जाणा जावंक आनी तेच कुशे मनान आनी सुडसुडायेन करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. एस्तेराच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एस्तेर राणयेनी मरणाच्या बियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायेलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा आमच्या राया, तूं एकलोच देव, म्हाका कुमक कर. कित्याक हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. सर्वेस्परा, तुवें इस्रायल परजेक सर लोकां मदले वेंचलीं आनी आमच्या बापायक तांच्या सर पुर्वजां मदलें शाश्वत दायज कशें वेंचलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर बसवण्यो पाळ्ळ्योय म्हूण म्हज्या भुरगेपणांतावन म्हाका शिकयल्लें. पूण आतां आमी तुज्या दोळ्या मुखार पाताक केलां आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मनाच्या हातांत घाल्याय. कारण आमी तांच्या देवांची पुजा केली. सर्वेस्परा, तूं नितीवंत. सर्वेस्परा, आमचो उगडास दवर.
देवांच्या राया आणि सरपदव्यांच्या धन्या, आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकाच उगडा पकर आणि म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मानाचो आणि ताचे समे एका मनाचे जावन आसलेल्या सगळ्यांचो नाश जावच्याक शिवा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडांत सारकीं उतरां घाल. आनी ताज्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो द्वेश भर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमक कर, कित्याक हांव एकसुरी. सर्वेस्परा, तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना. तूं सगळें जाणाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन वाचता. तुज्या दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी, सक्टां प्रांस वर्ते तुजे नांवांनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगली गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले. म्हजें काळीज घट कर, म्हाका धैर्यान भरलो. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. राया वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे भरीत राया. आज तुमचे काळजां दारून करिनाकात. बागार सर्वेस्पराचो ताळो आयकया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवेन आसो. तुमचे सवे आसो.
मातेवा पोरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या. तोवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. निजा की जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातोर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी कोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात, तें तुमी ताका करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दही मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता म्हणलो संदेश घेवन ह्या प्राजीत काळार ह्या 4 दिसांचो बायबल महासम्मेलन चलोवच्याक आमी सर हांगासर आसा. 4 दिसांचो सम्मेळ आमी सुरवात करता आसतना आयच्या दिसाचें वाचपां, ह्या देवस्तुतीचें वाचपां एक बरो संदेश आमकां दितात मागण्या विशयान. हे 4 दीस आमी येदोळस आयकल्ल्या प्रमाणे, प्रस्तावनांत हांवें सांगल्ल्या प्रमाणे आमी देवाचें उतर वाचतल्या, अर्गां स्तुती भेटयतल्या, आमची मागणी अर्पितल्या. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जियोंक खंयच्या रितीर आमी प्रयत्न करचें तें आमी नियाळ करतल्या. हे सगळे संगती हे 4 दीस आमकां पवित्रपणान करचो. ह्या भगवंत खुर्साच्या थळार, खुर्साच्या मोळांत, खुर्साच्या सावळेन आमकां सरस्परान अवकाश करून दिला. ह्या खातीर देवाक सांवार्गां. आज आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो मोठ्ठ्यान नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. आयचें वाचपां आनी हाचें जावप किर्तन 130 आनी 7 हे मागण्या विशयांतच आमकां कळयतात. पयलें वाचप एस्तेर ग्रंथांतलें. एस्तेर आनी हेच्या परबायेच्या मागण्याच्या वाचपांत आमी आयकलें. भोव व्हड खंती बरीत सुस्कारांनी बरोवन एस्तेर आनी आपले मागणें देवाचेर पातयेनी दवरून, देवाचेर विश्वास दवरून भेटोवन दिता. आनी हस्का सुस्कारांनी देवाक समर्पिल्लें हें मागणें देव आयकता म्हणलेंय ह्या वाचपांत आमी पळयता. आनी हे मागणें हस्कार सुस्कारांनी भेटोवन दिवच्याक 2 कारणां एस्तेर आनी एक आसलीं. आनी ती जावन आसात. पयलें कारण सुएरूस रायाच्या आडाळत्यांत रायाच्या परवणगे शिवाय कोणेंच रायाच्या सम्मुखाक हाजिरेक वचोंक नासलें. आनी कोणी मनीस परवणगे नासतना गेलो जाल्यार ताका मरण खच्चीत आसलें. आनी देखून भियान म्हणले बरी ती फुडें सरता. आनी दुसरें कारण जावन आसा ती रायाच्या मुखार वचोंक तेणी निर्धार केल्लो. कारण आपल्याच परजेक, जुदेव परजेक मुखार आयिल्ल्या संकश्टांक राया लागीं विनाती करच्याक. आनी तो संकश्ट जावन आसा रायानच आपल्या उंचल्या हुद्द्याक नेमिल्ल्या हामानान जुदेवांक, दादल्यांक, स्त्रियांक, भुरग्यांक सगळ्यांक सांगता 12व्या म्हयन्याच्या वा आदार म्हयन्याच्या 14व्या दिसा तालवारीन जिवेशी मारी जाय म्हणली हुकूम दिल्ली. आनी ह्या हुकमेंतान बाचावी जोडच्याक आनी आपल्याच परजेक, जुदेव लोकांक बचाव करच्याक राया लागीं विनंती करच्याक ती फुडें सरिल्ली. देव कसल्याय कठोर मनां, कसलीं कठोर मनां मोळावंक सोदता, कसलीं धारून काळजां परिवर्तन करूंक शकता म्हणल्यार व्हड पातयेन बरोवन एस्तेरांनी हें मागणें करता.
तिच्या मागण्याचे सुरवेली उतरां अशीं आसात. सर्वेस्परा म्हाका कुमक कर, सर्वेस्परा म्हाका कुमक कर, कित्याक हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. भियान खांपोवन हास्कार सुस्कारांनी देवा मुखार तेणें केल्लें मागणें देव खंडीत जावन आयकता. आमी केदाळपणी असल्या एका सन्निवेशान मागणें केलां गी. कोणा एकल्याच्या दारुण्याच्या जुवां पंदा हांव आडसून आसा आनी सरस्परसो आदार हांवें सोदला गी. कोणा मनशा वरवीं निवारूंक साध्य नात असल्या बंदडेक जावं, संकश्टांक जावं, पिडेक जावं हांव वळख जालां आनी देवाचो आदार हांव सोदून आयलां. मुखार कितें जातलें म्हळ्यार अनिरिक्षीत चिंतनांनी कठीण निर्धार घेवंक म्हाका आसा. देखून हांव देवाच्या समोर पातयेन बरवशान आयलां गी. वा जाल्यार एक पळया, जाल्यार जाता असल्या चिंतनांनी हांव आयलां. पूण एस्तेरांनी देवाक सर्व साध्य आसा म्हळ्यार पातयेन बरोवन ती गेल्ली आनी तिचें मागणें देवान आयकलें. एस्तेरांनीन केल्ल्या मागण्या वरवीं रायाची दया तिका लाभली. हो सगळो गुटमळ केल्ल्या हामान ताका हेरांक म्हण ताणें तयार केल्ल्या त्या फाशे खांब्याक ताकाच रायान घालो आनी ताका लगाड काडलो. मात्र न्ही जुदेवांक मरणांतावन सुटका मेळ्ळी म्हणून ह्या एस्तेर ग्रंथांत आमी मुखारसून वाचता. एस्तेर राणयेन केल्ल्या मागण्या परी शिलो म्हणल्या कडेन एल्कानाची पतीन हान्ना हिणेंय मागणें केल्लें पवित्र पुस्तकांत सामुएलाच्या ग्रंथांत आमी आयकता. भुरगीं नातल्या तिणें भोगची हांव मर्याद सर्वेस्वरा मुखार खंती बरी जावन दुखां गळोवन तिचे हास्का सुस्कार सर्वेस्वरा मुखार तिणें भायर घाल्ले. याजाक येलीक ती पियोवण्याच्या आमोलार आसा म्हणलें भोगल्लें, पूण ती केदींच पियोंक नातल्ली. बागार तिचे हास्का सुस्कार तिणें भोगल्ले, अवमान भोगल्ले, अवमर्याद तिणें देवा मुखार भायर घाल्ले आनी देवान तिचें मागणें आयकल्लें आनी तिका साम्युएल जल्मालो. आमी सुवार्तेक या. जेजू मागण्याचो स्पिरीट आमकां शिकयता. मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें, बड्या तुमकां दार उक्तें जातलें. ह्या उतरांनी निरंतर मागोवंक जेजू आयच्या सुवातेंत उलो दिता. जेजून आनी कडेन एक वपार सांगल्ली आसा, त्या एका विधव स्त्रियेची आनी त्या खोट्या नितीकर्ताची. आपणाक आपल्या दुस्मानाच्या हातांतले राखून व्हरूंक ती विधव स्त्री घडये घडये ह्या खोट्या नितीकर्ता लागीं वेताली. देवाक हांव भियेना, मनशाक हांव लेखिना म्हणल्यार चिंतपाचो तो खोटो नितीकर्त म्हणटा देवाक हांव भियेना, मनशाक हांव लेखिना, तरी ही स्त्री म्हाका घडये घडये इरार करता. देखून तिणें मागलें हांव दितां आनी तिका न्हीद करून तो दिता. आनी जेजू म्हणटा त्या खोट्या नितीकर्तान कितें केलें म्हणलें तुमी पळयलें मू. जर असलो खोटो नितीकर्त संवसारांत परत आनी परत विनाती केल्ल्याक, परत आनी परत दोशी केल्ल्याक न्हीद करून दिता जाल्यार सर्व बरो सरस्पो देव तुमकां कितलें न्हीद करून दिवचो ना. आनी संवसारी एक बापूयेच्या सुवातेंत जेजू म्हणटा एक बापू एक आवय जर आपल्या भुरग्यान उंडो मागिल्ल्या वेळार फातोर दीत गी, मासली मागिल्ल्या वेळार ताका जीवदाळ दीत गी. जर संवसारी बापूय आपल्या भुरग्यांक बरें आसलेंच दिवंक शकता तर सर्व बरो देव तुमकां कितलें बरें दिवचो ना. तो खरेंच बरेंच दिता. जर खऱ्या पातयेन बरोवन मागण्यांत आमी मागलें मेळना तर देव आमकां मागलेले प्रास सडीत बरें आसलें योजीत करता म्हणलें आमी उडास दवरिसय. देखून आमच्या मागण्यांत जेजूचीं उतरां आमच्या मोतीपटालार आसूं दी. सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी तवळ हेर ताच्याकी चड बऱ्यो संगती तुमच्यो जातल्यो. सरस्पो देव बऱ्यो संगती आमकां दिता. देखून आमी मागलें थोडे फावटी आमी मेळना जावंक पुरो. भावार्थान आमी ते स्विकार करूंक आसा. तो जावन आसा मागण्याचो खरो स्पिरीट आनी खरेपणी निरंतरी मागा जाय म्हणून जेजू आमकां उलो दिता. 4 दिसांच्या ह्या बायबल महासम्मेळ देवाच्या उतरांनी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी कितें,
देवान आमचे बसत योजीत केल्लें आमी मागलेल्या प्रास बरें कितें म्हणलें समजोवंक आमकां कुमो करतलो. देखून ह्या सम्मेळनांत आमी पात्र घेवया. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता आनी तें वस्ती करता म्हणलें आमी जाणा जाय आनी त्या उतरा प्रमाणे आमची जिवीत मांडून हाडी जाय. सोम्याची कृपा ह्या 4 दिसांत हांगासर हाजर आमच्या सर्व भक्तिकांचेर मागया. पवित्र आत्मा आमची मनां काळजां उजवाडून दी. खरेपणी मागणें करूंक तो आमकां शिकोवन दी आनी देवाची खुशी जाणा जावंक तो आमकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमी बेटवणेक फुडें सरया. बेटवण्याचें गीत आमी गावया. वेदी भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणिको घेवून आयल्या गोवा हुंडो दाकारो सोपून दिता आमकां समर्पिता. वेदी भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणिको घेवून आयल्या गोवा हुंडो दाकारो सोपून दिता आमकां समर्पिता. घे बाबा हे हुंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावरामचो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. घे बाबा हे हुंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावरामचो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. म्हज्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या भुरसेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, आमचे अत्रेग तुका मानवो. तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो. आमच्यो वंदवण्यो दामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान.
सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरानान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाचे काळजान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नोव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्तासो गुड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियो आमचे भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे ह्या साखी वर्गा बराबर तांकां तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवा मरिये देवाचे माये संगती, तिचो पती भगेवन जुजे, भगेवन दमदुतां आनी सब काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांदन ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतेनाक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकारांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आतां पवित्र कुमगार सेवंचो वेळ. तुम्ही भक्तीपणान खंयसर लागीं जाता थंयसर येवन पवित्र कुमगार सेवंचो. म्हणयारी क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना व्हडल्यान आमेन म्हणून भावार्थाची जाप तुम्ही दिवची. ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ವಿತರಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದುದರಿಂದ ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ.
फांक जीवित लाभ सर्गी निवासात पाव जेजू तू ये काळजा तू ये पिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये तुझावना साई गोडी शेळ्या मोगान पोसो पासवो सरो दिवून आत्मी भुक्ता मोसो सर्गी काणान दैविक देण्यान खर सौम्या जीवन पावन सर्गी काणान दैविक देण्यान खर सौम्या जीवन पावन जेजू तू ये काळजा तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये प्रार्थूया. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, आम्ही घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रक्तावरवी आमची काळजान उवी कर. ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याचे भलायकी आमकां दी आनी ससनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून येयात
क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला, रगत आपले विंगराव मोग मोजो केला. ताच्या मोलीक रगतान दिला मोक्षाने, ताच्या जिणे मोडना सर्गीचे जिणे. आतां विगाचराल बांपू उंड्याचेर आशिर्वाद घालतले. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमकां उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना म्हणलो संदेश दिला. आनी देखून उंड्याच्या की वर्तें तुजें उतर ताणें आमकां शिकयलां. येवकारिस्तान ताची सुकूड आनी रगत उंड्या रुपार आनी वायना रुपार ताणें आमकां दिल्या. हें सर्गींचें आत्मीक कण संवसारी उंड्या प्रास उत्तीम तें आमी येदोळस सेवलां. तुजें उतर आमी ह्या दिसांनी परगट करूंक आसतलें हांव. आनी ह्या संदर्भी आमच्या पोटाची भूक थांबोवच्या ह्या उंड्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल. ह्या उंड्या वरवीं पोशी जाल्ले आमी तूं आमचो खरो बापय, आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दिताय म्हणल्यार आमी वळखून घेवन सदांच तुजीं खरीं भुरगीं जावन जियोंक तूं फावो कर. हो उंडो सेवलेल्या ह्या सर्व बाबार्थ्यांचेरय तुजें आशिर्वाद घाल. आनी ह्या 4 दिसांचो सम्मेळ तुज्या आदारान यशस्व जायसो कर. आनी आमकां सर्वांक कुडीची आत्म्याची बरी भलायकी लाभय. हें मागणें आमी तुका करता बापा, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सरोमीम बसचे. मगचनो आयच्या दिसाचे हेमिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन देवाच्या उतरांचेर नियाळ दिलेले जावन आसात. आमच्या दियेसिसीचे विगार जराल मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना बाब सुमेस्त तर्फेन तांचो उपकार आमी बावुरता. ह्या मिसाक गितां गावन आमकां आदार दिल्लीं जावन आसात. बोंदेल फिरगजीचे कोयार पंगड तांचोय आमी उपकार बावुरता. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. आमी सक्कड हें रिपीट करया. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. परत एक पोटी. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. मगचोन येदोळूस येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी सेवला. आनी हो जेजू उंड्या वायना मुखांतर आमचे थंय आयला. आनी ह्या नंतर परत देवाच्या उतरा मुखांतर तो आमचे मदें वस्ती करता. ह्या सुम्याची स्तुती आमी करया. स्तुती गायन करच्या मुखांतर आमचे मदें वस्ती करत्या जेजूक आराधन होगळांप अर्गा स्तुती आमी आतां भेटोवया. मगचोन जो कोणाक पिवोवच्या उदकाची गरज आसा ह्या मैदाना भोंवारी ताची वेवस्था आसा. जो कोणाक टॉयलेटाक वयची गरज पडटा म्हज्या उजव्या कुशीन इगर्जेच्या फाटल्या कुशीन हाची वेवस्था आसा. तुमी हाचो उपयोग करचो. आतां आमी
स्तुती गायन संगता मेळून करूया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजू आमच्या काळजांत घेऊन आम्ही सत्यवंत जाल्या. Praise the Lord. किती जण पातीतात आम्ही सत्यवंत जाल्या. Praise the Lord. Hallelujah. जेजूच्या नावांत आसा सकत, जेजूच्या नावांत आसा कृपा, जेजूच्या नावांत आसा बोळ, जेजूच्या नावांत आसा सगळी गुण करची सकत. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ताच्या नावांत सुटका सोडवून ताच्या नावांत आसा देंवसार पळपळ घेता. ताच्या नावांत सगळी दुबळीकाय पयस सरता. ताच्या नावांत संतोष येता. सोम्याक आमच्या काळजांत आमी अर्गां दिवया. धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत 4 अध्याय 12 वाक्य म्हणटा, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान खंयच्याय मनशाक दिल्लें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताळयो भेटूया. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई. जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम. जिस नाम में बंदगी, यीशु है वो नाम. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. बीमारी से, गरीबी से, श्रापों से है जुड़ाता. वो नाम है जो अंधों को रोशनी भी है देता. बीमारी से, गरीबी से, श्रापों से है जुड़ाता. वो नाम है जो अंधों को रोशनी दे देता. जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम. जिस नाम में है बंदगी, यीशु तेरा नाम. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम बोल से सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. मी सगळी उभी राहूया. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शांति, जिस नाम में है शांति, देता है नाम चंगाई. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शांति,
नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम। इस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। जोर से यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। एक हाथ उठा कर, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। बोलिए, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। और जोर से, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है, सबसे ऊंचा है, सबसे ऊंचा है। हाले हालेलुया, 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 हालेलुया। मोठ्या दळा स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Sărămei Bășia. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Magachano zokono. Poisa sate degena sate kaltivinanti suryo budo nailo. इल्लीशी थंडाई पडल्या देखून मोदगांत खाली असलेली बसका तुम्ही स्वीकार करी जाय म्हणून आमची कालती विनंती. मगाच्यानो आयच्या दिसांचो आनी तशेंच ह्या 4 दिसांच्या बायबल महासम्मेलनाचो पयलो उलोवप आतां आरंभ जाता. आयच्या दिसांचो विशयी उगडापणाचो आनी मनशापणाचो मिस्तेर. देव उलयता, देव सांबाळटा. मगाच्यानो ह्या पयल्या उलोवपांत देवा उतरांची रचनात्मक सकत रचनेंत देवाची योजना आनी कृत्यां ह्या विशयांत आमी आयकतल्या. रचनेंत देवाची हाजरी आनी हो उलोवप दिवंक आमचे मदें आसात मनात एक बाप स्टॅनिंग ओवियस विगार मोडेंत्यार फिर्गस. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव तांकां फुडें आपयतां. सुमया जेजू क्रिस्ताच्या नवी मोगाच्या भवन आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांका वंदन करता. ह्या महाबायबल संमेलनांत भाग घेवंक तुमचे सवें बगेदार जावंक हांव संतोश पावतां. हो अवकाश म्हाका लाभल्या सरेस्पराक अर्गां दितां आनी प्रत्येक तरां संघटकांक तांचो उपकार हांव बाबुडटां. हें म्हजें न्ही ह्या संमेलनाचें पयलें बोधन. ह्या बाबतीन हांवें कांय सांगूंक आसा जाल्यार हांव नाफोवन बगतां. पूण हो विशय म्हाका दिल्ल्या बाप विन्सेंट सिक्वेरा आनी ताच्या सवें हेर संघटक तांचो हांव उपकार बाबुडटां. जें कितें हांव आतां तुमचे सवें वांटून घेतलो तें पूर्ण न्ही तशें म्हाका भोगता. तरी पूण कितें म्हणजे तें अपूर्ण आसा म्हणजे उण आसा तें हेर बोधक पूर्ण करतले. आनी पवित्रत्मय कितें उणें पडलें जाल्यार भरती करतलो म्हणली पातयेन म्हजी आसा. त्या पातयेने खाल हें म्हजें बोधन हांव आराम करतां. ह्या बोधनाचो
विशय कितें म्हणलें येदोळूच तुमकां कळयला. हेर थोडीं नांवां ताका दिल्लीं आसात. पोरण्या सोल्ल्यांत देवा बापाचो शब्द आनी हाका आदार जावन देवाचें उतर अशें दिलां. बायबलाच्या पयल्या ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायाची 3 वाक्यां. उत्पत्ती ग्रंथांतलें वाचप. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकर आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवाचें उतर हें. भाव भयणीनो, आमच्या ह्या नियाळाक एक दृश्टांत तुमचे सवें हांव वांटून घेतां. तुमकां कळीत असलोसो जावयेत. तरी पूण हांगातावन आराम केल्ली म्हजी शिकवण शेवट पावता आसतना आयचो हो विशय आमकां कांयपणी सटगुंडायेन समजूंक साद जायत म्हूण हांव पातयेतां. आमी सुकण्याक देखता. मिसाच्या बलिदाना वेळार थोडी सुकणीं पाशाल जाल्लीं हांवें पळयलीं. ह्या सुकण्यां पैकी एक वर्ग आसा मायग्रेटरी बर्ड्स म्हणून. म्हणजे एका सुवातेतावन आनी एका सुवातेक उबोवन वेचीत आसली सुकणीं. आनी ती उबोवन वेचाक कारणां आसात. विशेश जावन हिवाळ सुरू जाता आसतना शीतवलयांत आसची सुकणीं थंयसर तांकां ह्या फुडें वचूंक कश्ट, खाण मेळचें ना. हे सगळ्या स्वाभावीक कारणाक लागून सटगर्मेच्या सुवातेक तीं वेतात. आनी सुकणीं जाल्ल्यान तांकां पाकाटे आसात आनी तांणी उबोवन वेचें. ह्या सुकण्या बाबतींत थोडें संशोधन चल्लां. कॅनेडियन गीस हें नांव आमकां परिचीत न्ही कोण ना. कॅनेडियन म्हळ्यार कॅनडा त्या राष्ट्रांत आसचीं तसलीं. ताचें कोंकणी भाशांतर कितें सारकें कळीत ना. धोका म्हणयत. हांव सरळ शब्द सुकणींच म्हूण वापरतां. हे कॅनेडियन गीस सुकणीं तांचें ऋतुप्रयाण करता आसतना तांतूं एक वेवस्था आसा. तीं एकसुरी जावन उबोवन वचनात. तांणी सगळ्यां केदनाय एका पंगडांत आसचें. आनी पंगडाची मांडावळ आसा. ती मांडावळ इंग्लीश भाशेच्या व्ही आकाराची. व्ही अशें जायत असो गुर्ती विक्ट्री गुट म्हणटा हांव. आनी ते व्ही ऑफकोर्स हांगासर ताका एक मूळ आसा. हे 2 रेखे हांगासर घडसतात आनी उपरांत ते विस्तारून बेतात. आनी ह्या एका आकारार सुकण्यांनी उपचें. मुखार एक सुकणें आसता आनी तें उबोवन वेता आसतना सगळ्या पंगडाक दिशा दिता, डायरेक्शन दिता. तें कशें डायरेक्शन ताका कळटा म्हणलें एक विस्मीत. आनी त्या सुकण्या फाटल्यान बगलेक त्याच अंतर न्ही आनी 2 सुकणीं. त्या 2 सुकण्या फाटल्यान बगलेक भितरल्यान न्ही भायल्यान आनी 2 सुकणीं. आनी ह्या प्रमाणे तें व्ही वाडत वेता आनी सगळो पंगड तांतूं एक जाता. आतां ह्या तांच्या उबणे बाबतींत केल्लें संशोधन अशें आसा. तें व्ही त्या आकारार आसचें, मुखार आसचें सुकणें, मुखेली सुकणें. ताच्या उपरांत आसचीं सुकणीं तीं एकामेकांक आदार दितात. मुखार आसचें सुकणें पाकाटें बडयतना आमकां कळीत आसा पाकाटे कशे उसळटात आनी दमतात म्हणून. वारें उसळटा म्हणजे मुखार असलें सुकणें पाकाटें बडयतना हांगा असलें वारें पाटी मारता. आनी तें पाटी मारिल्लें वारें फाटल्यान असल्या सुकण्यांक उपकाराचें जाता.
आनी ती पटली दोन सुकणीं ती पाके बडयत आसतना तांच्या पट्टनासच्या सुकण्यांक आदार जाता. अशें सगळो तो पंगड मुखार वता आसतना जावची प्रगती अशी आसा. सुमार 70% वेग ती आरावंक शकतात. एक सुकणें मंगळूर तावन बेंगलोर वचूंक 5 घंटे दरी जाल्यार एक पंगड सुकण्याचो पंगड मंगळूर तावन बेंगलोर वचूंक 3 वरां पुरोक. कित्याक म्हळ्यार त्या मुखल्या सुकण्यान मारिल्ल्या त्या वाऱ्याचो आदार पटल्या सुकण्यांक आळवायेन पूण वेगान फुडें वचूंक आदार जाता. आनी थोड्यो संगती मुखलें सुकणें मुखेली जाल्ल्यान ताका कोणी आदार नात. उरलीं पुरां सुकणीं फाटल्यान आसात. देखून तें तकता आनी तकलेलें आनी मुखार म्हाका करूंक जायना म्हणून जाण आसलें सुकणें ल्हव जागो बदलिता फाटी येवन खंय म्हणी एक कडेन जागो सोदता आनी ते वळू ताच्या फाटल्यान आसल्या सुकण्यां पैकी एक मुखेली जाता. खंयच्याय संदर्भार एक सुकणें ह्या मांडावळींतावन भायर पडलें जाल्यार खंयच्याय कारणाक त्या सुकण्याक कश्ट जातात. आनी एक क्रुसरेंचो मुखार वचत जाल्यार ते निजायकी सलवता आनी ते देखून पंगडातावन भायर पडलें सुकणें बेगीनच पंगडाक भायर वचून निर्धार करता आनी पंगडा सांगता फुडें वेता. सुकणीं उपता आसतना एका तरेचो आवाज करतात खंय. आमी सामान्य जावन सुकण्याच्या आवाजाक चिलीपिली म्हणचे आसा पूण हे दुसऱ्या सुनाम्याचो एक आवाज इंग्लिशान हॉंकिंग म्हणटात. आनी हो आवाज त्या सुकण्याक एकामेकाक प्रोत्साह दिवचो आसलो. आमी क्लॅप्समान स्पर्धांत भागीदार जाल्ल्यांक उत्तेजन दिवचें आसा. त्या प्रमाणे ती 6 सुकणीं आवाजान या मुखार या दबक दबा ऐसा तशें तुमकां कळीत आसतलें थंय उतार त्या प्रमाणे एकामेका प्रोत्साह दिवन फुडें वेतात. आनी निमाणो एक विशय आसा. खंयच्याय कारणाक लागून एक सुकणें अस्कत जायत पिडेस्त जायत आनी ताका फुडें वचोंक जायना जायत देखून तें इल्लें फाटीं पडत ह्या सकला गळत आनी ह्या संदर्भार उरलीं सुकणीं ताका सोण घालिनात. त्या पंगडांतलीं 2-3 सुकणीं त्या सुकण्या सांगाता फाटीं रावतात आनी ताका धैर्य दितात गरजेची शुश्रूषा दितात. वखदां दितात म्हणलो अर्थ न्ही पूण सांगात दिल्लो सो त्या सुकण्याक बारी आदार असो जाता. आनी तें सुकणें परत बरें जाल्या उपरांत त्या सुकण्या सांगता त्या पंगडाक मेळोवंक ती तुर्तान वेतात. एखाद्या वेळार तें सुकणें मेलें जाल्यार ती सुकणीं मरता पर्यंत त्या सुकण्याचें जतन घेतात आनी उपरांत दुसरी वाट ना फुडें तांचे पयन मुंदस दितात. मगाच्या भवन आनी भयणीनो कांय विशेश कांय दृश्टांत न्ही पूण ह्या सुकण्यांक असली एक समर्थी खंय तावन आयली. सायंटिफीक ह्या वैज्ञानीक भाशेंत इन्स्टिंक्ट म्हणटात. आमकां मनशांक राजांव आसा आमकां विसव करूंक साध्य आसा पूण सुकण्यांक ना. त्या इन्स्टिंक्टाक लागून ताचो स्वाभावीक एक गूण तो ती ह्या नमुन्याची जिणी जियेतात. आमकां थोडे फावटी विचित्र दिसलेलें जावयात गिरबुज्यो ते गूड बांदतात. ह्या पारवे तांचें एक चलन वलन आमची हेर कुंकडां तांची आमी तांचें परिशिलन केलें जाल्यार तांचे ते एक थोडे विशिश्ट गूण आसात आनी ते गूण आमकां मनशांक एक लिसांव जावन आसात. तुमी पंचतंत्रां म्हणलें पुस्तक ह्या ग्रंथ वाचलेलो आयकलेलो आसूंक पुरो. ह्या पंचतंत्राचो संवसार मनशांचो न्ही फकत रुखां झाडांचो आनी सुकण्या सावजांचो आनी तांच्या मदेंच एका तरेचो वेवहार ह्या संबंध संपर्क त्या रुखां मदें जावयेत त्या सुकण्या मदें जावयेत वेगवेगळे खालेतीचे आसात. थोडी स्वार्थी आसात थोडी हांकारी आसात थोडी कुयुक्ताची आसात थोडी इल्ले लेझी या आळशी आसतात आनी तांच्या मदल्या वेवहारांत ती एकामेका कांय बरेपण करतात. पंचतंत्राच्या काणयांनी जायतीं लिसांवां शिकतात असो अवकाश आमकां आसा. आमकां बरो वळखीचो एक दृश्टांत आसा सोंस्याचो आनी कासवाचो. सोंसो आनी कासव एक फावटी पंतटाक लागलीं. एक शेवट आसलो त्या शेवटाक कोणें पयलें पावचें ताका भोवमान. सोंसो भोव सुटसुळीत
उर्बेन धांवंक सुरू केलें पूण थोडी वाट जाल्लेस तो आळशी जालो ह्या कासवान म्हजी पाट धरची बरी ना म्हण चिंतून एका रुखा मुळांत जिबेवंक लागलो कासवाक जाय की कळीत असले सोंसे सांगता पंतट मरचें व्यर्थ म्हणून तरी पूण तिरासनेन मेठांक खाण अळबायेन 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 मुखार गेलो सोंस्याक न्हिदून आसलें पळयलें आनी ताची वाट ताणें धरली आनी शेवट पावलो तिरासनेचें बरेंपण हेचें म्हत्व कितें म्हणलें हांगासर आमकां कळटा आनी हे धाकटो दाखलो पुण्यकोटी काणी तुमी आयकल्या गायचो आनी वागाचो दृश्टांत तो वाग क्रूरी गायक खावंक पळयता पूण गाय वागा लागीं विनंती करता म्हाका एक बाळ आसा त्या बाळाक हांवें सोडूंक जायना देखून म्हाका पातये हांव त्या बाळाची वेवस्था करतां आनी उपरांत पाटी येता आनी तदाळ तूं म्हाका खा वाग ताका दुबाव जाता तरी पूण एक अवकाश येता त्या गायक आनी ती गाय गेल्ली ताच्या वस्त्राची वेवस्था करता ಮುಂದೆ ಬಂದರೆ ಆಯಬೇಡಿ ಹಿಂದೆ ಬಂದರೆ ಹೊದೆಯಬೇಡಿ ಕಂದ ನಿಮ್ಮವನೆಂದು ಕಾಣಿರಿ तशें आनी गाय पटी येता आसतना हांगासर वागाचें मन परिवर्तन जाता आपूण इतली हिंसा दिवन जिवचें व्यर्थ म्हणून दप्प करून बुडोवन मरता तशी आसा एक खंगणीक जावं दी मोगाच्या भावांनी बहिणीनो ह्या दृश्टांत सोवें आतां हांवें आमच्या विशयाक येवंक जाय आनी तो विशय आसा देव रचणार देव पसणार सृश्टी कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता आमच्या कानांक मारता आमच्या स्पर्शाक येता आमकां पंचेंद्रिया देवान दिल्ले आसात 5 सेन्सेस त्या मार्फत ह्या भोंवती सृश्टीचो अनुभव आमकां जाता तें देवाचें देणें सुकण्या सावजांक देवान तांचेच म्हणली लक्षणां दिल्यान आनी तांचे तावन आमी लिसांवां शिकता जाल्यार ह्या सृश्टींत आमची दिश्टी आमी घाली जाल्यार बोवारी आमी पळयलें जाल्यार कितें घडटा तें आमी त्या बाबतीन कांय इल्लें चिंतन केलें जाल्यार जायतीं लिसांवां आमकां शिकूंक साध्य जाता बायबलांत असले विशय नात म्हणून न्ही उत्पत्ती ग्रंथ 10व्या वाचल्या त्या पयल्या अध्यायांत न्ही दुसऱ्या अध्यायांत सर्पान एवे लागीं संभाशण करचें आमी देखता तसो दुसऱ्या अध्यायांत आदावन सक्कडी मनजातींक नांवां दिवचें आमी देखता गणन ग्रंथांत बालम म्हणल्याचें गाडाव उलोवचें तसलो एक दृश्टांत आसा असल्या गणिता मार्फत आमी समजता कितें म्हळ्यार देव सक्कडी रचनाद्वारे आमकां ताच्या सारक्यान आनी सुरप्यान केल्ल्या मनशांक लिसांवां शिकयता आनी बेसांवां वांटता म्हज्या शिकवणेंत 5 विशय आसात पयलो विशय समच्या ह्या संदर्भार बसले कडेस एक संप्रदायीक गीत गावंक हांव खुशी पडटा आनी तें गीत आमकां सगळ्यांक वळखीचें प्रस्तुत आमच्या कंताराच्या पुस्तकांनी तें काडिल्लें म्हाका सोदिल्लें मेळूंक ना तरी पूण बसले कडेस आमी तें गीत गावया हे देवा मोगाळा तारोका सृश्टी आनी मनशां रचणारा तुजे ससीन येवंक आशेता संवसार तुवें रचलोय सुंदर तो केलोय रावळे सारके नेटोवन मनशाक राय केलोय ओगळीक तुका सदां फावो हे रचणारा हे देवा मोगाळा तारोका सृश्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सशीक येवंक आशेता आयच्या विशयाक संबंद जाल्ले धाकटे विशय हांव मोठव्यान तुमचे सगळे वांटून घेता आनी एका विशया उपरांत एक गीत ह्या नमुन्याचें आमी गावया आमचो देव उलोवचो देव आमचो देव मातयेची एक मोनी मुर्ती न्ही मातयेची जव्येत लोंकडाची जव्येत बंगाराची जव्येत रुखाडाची जव्येत त्रिमुर्ती न्ही आमचो देव उलोवचो देव ताका उलोवंक खुशी आनी हांवें वाचल्या त्या पयल्या वचपांत देवान म्हळें उजवाड जावन आनी उजवाड जालो देवाक उजवाड बरो दिसलो आनी 7 दिसाचें कार्यक्रम रचनेचें पयल्या 3 दिसांनी
सृश्टीन ते एक विभाग तशें देव करता. पयल्या दिसा उजवाड, काळोख आनी उजवाड. दुसऱ्या दिसा वयलो अंतराळ आनी सकयली भुमी. तिसऱ्या दिसा भुमीतस उदकाचो वांटो आनी धरणीचो वांटो. आनी चवथ्या पंचव्या सव्या दिसा देव हें सर भरता, ह्या सजयता. चवथ्या दिसा सुर्याक आनी चंद्राक देवान रचलें, नखेत्रां रचलीं. अशें वेळ काळ मेजूंक मनशाक देवान शिकयलें. पंचव्या दिसा देव धरणी वयर आकाशाची सुकणीं आनी दर्यांतली मासली रचता. आनी सव्या दिसा देव मनजातींक रचता. आनी त्या सव्या दिसा दुसऱ्या भागांत देव मनशाक रचता. मनशाक रचतना देव म्हणटा आमी मनशाक रचुया. तो विशय हांव वाचता. देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हळें आमच्या स्वरुपासून आमच्या सारक्योसो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सरनवट मजतीचेर आनी धरणीर सतिल्या जीवदाळींचेर मनीस अधिकार आसलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्योसो रचलो. देवाच्या सारक्योसो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. आनी देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. आमचो देव उलोवचो देव. ताच्या उतरांनी आसा सकत. उजवाड जावं म्हणटा आसतना उजवाड जालो. मनीस दादलो आनी स्त्री जावं म्हणटा आसतना मनशाकूळ अस्तित्वाक आयलें. पूण ह्या पयल्या अध्याया उपरांत दुसरो अध्याय, थंयसर रचनेची आनी एक कथा आसा. आनी त्या कथेंत अनेक नमुन्याचें वर्णन. देवान ह्या सृश्टी रचल्या, पूण थंयसर रूख झाडां मनजाती आनी कितें सनात. देव पयलें मनशाक रचता. आनी कसो रचता? धरणीची माती, ताचे तावन एक मुर्ती करून त्या मुर्तीच्या नाकांचेर आपलो उस्वास सोडटा आनी मनीस अस्तित्वाक येता. आनी त्या उपरांत उरल्यो वस्तू, रूख झाडां, सुकणीं सावजां, आनी देव मनशाक सशीन त्या सगळ्यांक हाडटा. आनी मनीस त्या सक्कडी रचनांक नांव दिता. नांव दिवचें म्हळ्यार तांचेर आपलो अधिकार चलोवचो. पूण देव पारखिता खंयची रचना मनशाक तृप्ती हाडिना. आनी तो देव म्हणटा मनशान एकसुरें आसचें बरें न्ही. आनी ताका एक फावो ती सांगातीन हांव रचतलो आनी एक काणी तुमी जाणात, देखून हांव सांगूंक वचना. आमचो देव उलोवचो देव म्हण हांवें सांगलें. आतां एक सवाल उदेता. देवान 6 दिसांनी ही सृश्टी रचली. 7व्या दिसा ताणें विश्व घेतलो. ह्या बायबलांत आटपलेल्या काणयेक आनी विज्ञानाक कांय संबंद, अंतर, विरोध आसा की म्हणलें? विरोध आसूंक नजो. जें कितें बायबलांत दाखल जालां तें एका प्रत्येक भावार्थाच्या दृश्टीन बरयलेलें आसा. तें विज्ञानाचें पुस्तक न्ही. आमचें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एस्ट्रॉनॉमी त्या नमुन्याचें पुस्तक न्ही. थंयसर मनशा कुळाक देवा सवें संबंद, संपर्क, रुतां करूंक गरजेची लिसांवां शिकयल्यांत. सतां देवान उगडापी केल्यान. विज्ञान आनी एकच विशय, पूण बायबलाक विरोध न्ही. विज्ञान देवान मनशाक दिल्लें राजांव वापरून ह्या सृश्टीचे गुट सोदून काडूंक प्रयत्न करता. अशें विज्ञान आनी धर्म परस्पर विरोध न्ही, परस्पर पुरक म्हूण आमी लेखयात. ह्या उद्देशी आल्बर्ट आयन्स्टायनान म्हणलें एक उतार. हांगासर आमी समजवेत. रिलिजन विदाउट सायन्स इज ब्लायंड. सायन्स विदाउट रिलिजन इज लेम. ह्यो दोनी संगती देवान दिल्ल्यो 2 देणी तशें आमी समजले जाल्यार एकामेका पुरक जावन आमी ती स्विकार करयत. बायबलांत ह्या आमच्या समर्थेंत उगडापी जाली सतां आमच्या सोडवणेक उपकारची तसली आनी विज्ञान मारिफात मनशान पारखिल्ली तसली सतां ताचें जिवीत ह्या संवसारांत सुगमायेन चलोवंक आदार जावची तसली. ह्या अंतरी आमी आनी एक गीत गावचें जाल्यार भोव आदलें. आतां तें आमच्या कंत्राच्या पुस्तकांनी ना. म्हाका भारी रुचता तें. आनी तें आसा
तें आसा फुलांमध्ये ओके खलो शब्द तो एक घडी वाचता या बागींतल्या फुलां मोदे रानांतल्या जडां मोदे कोणींतल्या दातू मोदे ईश्वराक सोदलें देणे जेसूच्या काळजा सोवे बेटयता काळीस मोजे जेसूच्या काळजा सोवे बेटयता काळीस मोजे आयच्या मा विशयाक संबंधलो आनी एक विशय आमचो संसार न्ही जाय की सुंदर आमचो संसार न्ही जाय की बरो आमचो संसार न्ही जाय की गिरेस्त कित्याक रचलेलो देव तसलो जावन आसा एक वस रस्त्याच्या अखेरेक ह्या पयल्या अध्यायांत आमी आयकता देवाक तें बरें दिसलें आनी मनशाक रचल्या उपरांत देवाक तें भोव बरें दिसलें अशें आमी वाचता म्हाज्या भावान आनी भयणीनो संवसार मस्त बदलला म्हाका आतां 72 वर्सां प्राय म्हज्या भुरगेपणाचे दीस उडास काडटा आसतना ह्या अंतर हांवें कितें वखदायलेलें बरें म्हाका भोगता म्हज्या माय गांवांत बद्यारांत हडली ती आनी त्या भुरगेपणार राती जरतना आमी भायर आयल्या आनी वयर आमी देखलें जाल्यार कितलींशीं नखेत्रां दिसतालीं आज कृतक दिव्या धर्मान आकाशा नखेत्रां उणी जावनात पूण तीं जळकनात भोव थोडीं दिसतात आनी पळोवची एक आशाय आमकां ना म्हड्यांत्यार हांव सकाळीं गांड मारूंक येता आनी संजेरी गांड मारूंक वता आनी त्या वेळार म्हाका एक अवकाश मेळटा वयर पळोवंक ते घंटेची दोरी दन वडटा आसतना म्हजी दीस तापापयसताना तेणें गुंवता आनी नखेत्रां दिसल्यार हांव एकदम खुशी पुनवेच्या त्या संदर्भार चंद्र वाडोवन येता आसतना आनी उपरांत क्रमेन देंवोन येता आसतना एकदम दादोसकाय भोगता आमी देवान आमकां दिल्ली ती दिश्ट ह्या संवसाराची सोबाय साकोवंक वापरूंक जाय ह्या संवसाराची ग्रेसकाय म्हणजे देवातावन लाभलेली ती ग्रेसकाय परकून त्या बाबतीन संतोश पावोवन देवाक अर्घां दिवंक वापरूंक जाय सूर्यो चंद्र तांच्याच एका कक्षेर म्हणल्या भाशेन घुंवत आसात सुर्या भोंवती आमची भुमी घुंवता भुमी ताच्या कक्षेर घुंवता भुमी भोंवती चंद्र घुंवता आनी पळया कसली एक वेवस्था देवान केल्ली आसा अंतरिक्षा बाबतीन तशें जाल्यार आमच्या धरणी वयर वाडच्या चला फुलां झाडां बाबतीन तुमी चिंतन करा आमी चिंतन करया कितल्या नमुन्याची रूख कितल्या नमुन्याची फुलां कितल्या नमुन्याची फळां मनजाती बाबतीन पळया बायबलांत हांवें वाचलें सुमार 120 वयर मनजातीचो उल्लेख आसा की पूण मनजाती हाचे कितल्याकी चड आसूंक पुरो पूण बायबलांत तांकां एक जागो दिला जाल्यार देवान त्या मनजाती बाबतीन हुस्को दाखयलेलो आमकां स्पश्ट जाता मनशाच्या पातकाक लागून देवान संवसार नाश करी जाय म्हण चिंतता आसतना बुट तुकोल धाडलो नोयेक ताच्या पत्नीक तेका पुतांक आनी तांच्या बायलांक देवान बचाव केलें पण बचाव करता आसतना देवान रचलेलो तो मनजाती ती सुकणी सवजां नाश जायन अशें देवान एक वेवस्था केली त्या आर्क पटेंत जोडी जोडी मनजातींक ताणें भितर हाडयलें आनी बुडतुकल जाल्या उपरांत ती सुकणी सवजां भायर येता आसतना तांची संतत मुंदरून गेली ही जावन आसा देवाची दया आतां आमी गांवचें गीत आसा गायता काळीस मोजे येसो मिया सोबाय कृत्यांची तुज्या सवय रस्ता नीता साक्स सोमिया ओढा मैन बंतुच्या पुरो वेळ धांवता ते देखून आनी एका विशयाक हांव वेता पूण म्हज्या विशय संबंद जाल्लो सृश्टी देवाक खाल जाता सृश्टी देवाचे वडवेकाय पासारता थोडे दाखले हांवें तुमकां दिवचें उजवाड जावं म्हणटा आसतना उजवाड जालो जाल्यार तो उजवाड देवाक खाल जालो म्हण जालें आनी केन्ना आमी उजवाड देखता
थंयसर देवाची झळक आमकां मेळटा. गॉड इज लायट. देवूच उजवाड म्हणटा सांजो हांव ताच्या पत्रांत. देवान उदक रचलें. तें उदक जिवीत असो एक गुर्तू. पवित्र स्नानाच्या संस्करणे वेळार पवित्र स्नान दिवच्या त्या मागण्या विधींत सल्वंसवाच्या चरित्रेंत उदका बाबतींत कितें देवान केल्लें तें सगळें उडासा काडटात. जावयेत तांबडो दर्यो उतरून इस्रायल परजेन बसेला गांवाक वेचत आसलें. बुडतगोलाचो उल्लेख हांवें दोळूस सांगलें. तोय उल्लेख आसा. त्या मारिफात एक नवी रसन आराम जाली म्हणून थंयसर वर्णिला. जॉर्दन न्हंयत येजून स्नान घेतलोसो उल्लेख आसा. मरुभुमींत मैजन काडपाक मार्न उदक पियेवचें उदक हाडिल्लो तसलो उल्लेख आसा. तें उदक जिवीत असो गुर्तू पूण नास असो गुर्तू जावं की साद आसा म्हणलें हांगासर स्पश्ट जाता. उजो तरी तशेंच मैजेक जळच्या बोल्यांत देवाचें उगडापण दर्शन लाभलें. एक उज्याचो कांबो इस्रायल परजेक इजिप्त घरांतून ह्या त्या अरण्याच्या वाटेन वाट व्हरतालो. एक खूब तांचेर सावळी घालतालें. पण तसो उजो देवान वापरलो सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक नाश करच्याक. कित्याक तांची पातकां त्या नमुन्यार विपरीत जाल्लीं आनी देवाक तें सोसूंक जालें ना. तरी पूण लोताक ताच्या बायलेक आनी ताच्या दोगां दुवांक देवान बचाव करून पळयलें. पण लोताची बायल नापास जाली. आनी तशेंच आमी हेर संगती उडासा काडयेत. थोडे हांव तुमच्या लागीं वांटून घेवंक खुशी भरतां. जोशवाच्या ग्रंथांत इस्रायल लोक अमरितां विरोध झूज मारता आसतना अमरितांक पुरत्या रितीन पाडाव करच्या खातीर हें साध्य जायशें जोशवान सुर्याक आनी तशेंच चंद्राक तांच्या जाग्यार रावयलें की म्हळ्यार बायबलांत तें दाखल जालां. दानियेलीच्या ग्रंथांत दानियेलीक शिवाच्या दोलीन गेल्ल्या वेळार त्या शिवानी दानियेलीक खंयच उपाद्र करीन अशें देवान तांची तोंडां बांदिल्लीं. जोना प्रवादीची कथा आमी वाचता आसतना थंयसर देवाची आमी ताची इंटरवेन्शन म्हणटा आमी जायत्या रितीन आमकां वाचूंक मेळटा. जोना प्रवादीक देवान निनिवेक धाडूंचें मिसावन दिल्लें. निनिवेचो लोक खोटो आसलो आनी तांकां शिक्षा लावची आलोचन देवाची. पूण जोनाक धाडटा आसतना निनिवेचो लोक फाटीं परतलो जाल्यार तांकां शिक्षा लावची न्हय म्हणलो निर्धारी देवाच्या मतींत आसलो जायज. पूण जोना अशीर स्वभाव असो. निनिवेकार आमचे दुस्मान. तांणी देवाच्या बेसावाक पात्र जावचें न्हय. तांकां शिक्षा मेळा जाय. त्या देखून देवान दिल्लें मिसांव ताणें तिरस्कार केलें आनी देवातान तो फोळण दवलो. पूण देवान ताची पाट धरली आनी तो दर्यांत तरवार पयन करता आसतना देवान एक वादळ उठयलें. वादळ उठयलें मात्र न्ही जोनास ह्या वादळाक कारण म्हणलें परकेल्ल्या थांडेल्यांनी ताका दर्यांत उडयलो आनी हाका जोनासाची कबलात आसली. आनी थंयसर दर्यांत पडिल्ल्या जोनाक एका मास्यान गिळिशें देवान आदेश दिलो. आनी 3 दीस त्या माश्याच्या पोटांत आसलो जोनास देवा लागीं मागता. एक अपुरबायेचें किर्तन थंयसर आसा. आनी तिसरे दिसा देव पोट्ट्यान आदेश दिता त्या मास्यान जोनाक तडीर ओंगच्याक. आनी उपरांत बचाव जाल्लो जोनाक देव दुसरे फावटी आपल्या मिसावाक लायता. आनी आतां नाखुशेन म्हणल्या भशेन जोना निनिवेक वेता आनी थंयसर देवाचो संदेश तांकां परगडटा आनी तांची लोकांची रायाची आनी सगळ्यांची प्रतिक्रिया एकदम उंचल्या मट्टाची 100% म्हणल्या भशेन आपले पाताक वळखून गोणी वस्तू न्हेसून गोबरांत बसून आपले परिवर्तनाची रुजवात दितात आनी देव ते पळयता आनी तांचेर धाडूंक चिंतली ती रिक्षा तो पाटी काडटा. पूण ह्या बाबतींनी जोनाक नाखुशी. देव आनीक शिक्षा लायत कोणना म्हणल्यार बरवशान शहरा भायर वेता आनी निनिवेच्या शहराचेर दिश्ट घालूंक पळयता. कठीण तापतालें वत आनी त्या वतांतून आपणाक राखच्या खातीर ताणें एक ल्हानशें पाखें घालें. आनी देवानी ताचे कुशेन म्हणल्या भशेन जोनाक आनिल्ली सवकासाय मेळच्या खातीर एक एंडलाचें जड उपजाशें केलें. एका दिसा भितर तें वाडलें आनी त्या एंडलाच्या रुखाच्या कोल्यांनी पांट्यांनी जोनाक बारीक थंडाय दिली. जोनाक बारीक खुशी.
दुसरो दीस उदेसतना देवान त्या एंडेलाच्या झाडाच्या पाळांक कीड लायशें केली आनी सगळें जड सुकून गेलें आनी परत्याने जोना त्या कर्कट्या वताक तापलो. आनी त्या वेळार देवाक तो पुरपुरत आसतना देव ताका म्हणटा, तुवें लायनांतलें जड तें हांवें तें वट केल्लें आनी हांवेंच तें नास केलें, तुका कित्याक खंत? जर तरी त्या एंडेलाच्या झाडा बाबतींत तुका इतली बेजाराय भोगता जाल्यार म्हाका ह्या निरवेतसच्या 120,000 लोकां बाबतींत आनी त्या शिवाय तांच्या जानवरां बाबतींत कितलो हुस्को आसा न्हय. ह्या सवाला सवें जोनाची कथा संपता. ह्या संदर्भार आमी गांवचें गीत एकाच पुत्रान सोमिया सोमसा तुवें रचलाय, एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलोय. अगणित तुजी कृत्यां, अगणित तुजी उतरां, सालत्या मनशा जिवितान मोलादीक वज्रां मोतयां. म्हजो ताळो सारको जावना. आतां निमाणें मगाच्या भवन आनी भयणीनो, पोरण्या तस्तामेंतांत देवा बापाचो शब्द म्हणल्यार नामांकिता काल म्हजी शिकवण आटपलेली जायजे, पूण हांव नव्या तस्तामेंतांत येता. हांगासर जेजू देवाचो पूत मनशा रुपी आयिल्लो तसलो सृश्टे बाबतीन ताचो संबंद कितें म्हणलें मोठव्यान आमी नियाळ्या आनी हाका आदार जावन जुवांच्या वांजेलांत आदिवचनांत दिलां तें उतार ह्या दिला तो विशय हांव वाचूंक खुशी व्हरतां. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कडचो उजवाड जावंक पावलो. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वस्तू विशयी आनी एका नमुन्यार विचारलेलो आसा. आतां जेजू द्वारी म्हणजे देवाच्या पुता द्वारी ही सगळी सृश्टी रचीत जाली जाल्यार जेजूच्या संवसारी येणें आनी ताची हांगासर 33 वर्सांची जिणी आनी त्या उपरांत संवसार सांडून बेसत तसो अनुभव सृश्टीक भोव लागशिल्ल्यान संबंद जालो तसो दिसता. पयल्यान पयलें जेजू जल्मल्लो एका घरान न्हय, एका रावळेरान न्हय, तो जल्मल्लो एका गोठ्यान आनी गोठो म्हणटा आसतना सृश्टीक लागीं तशें आमी लेखयत थंयसर आसलेलीं जानवरां, कांय गायो, पाडे, गाडवां इत्यादी. आनी तो जल्मत आसतना ताका भेट दिवंक आयिल्ले गिरायक ते गुवळी आनी गुवळी त्या राती मैदानार उक्त्या मैदानार आपल्या बकरांची राखण करून आसले आनी ते दवादवी येतात, ह्या जेजू बाळका पळयतात, आराधन करतात आनी संतोशान पाटी वेतात. आनी माथेवाच्या वांजेलांत जेजू भेटोवंक आयिल्ले आसात ते ज्योतीश. खंय उदेंत तावन ते आयल्यात, लांब वाट समकोन आयल्यात आनी तांकां वाटवून गेल्लें एक नखेत्र. हे ज्योतीश आपल्या रावळेरा भितर आपल्या घरा भितर गम्मत मारनासले. तांची दिश्टी भायर आसली, वयर आसली आनी कितें आकाशार एक चलन वलन जाता तें परखून आनी एक सोडवंदा जल्मला म्हणलें समजून त्या सोडवंदाराक आराधन करच्याक काणयो दिवच्याक ते लांब वाट आयिल्ले. जेजू सुमार 25 वर्सां नजरेतान जियेलो आनी नजरेत एक व्हडलें शहर न्हय, मंगळुरा बरी न्हय, बेंगलोरा बरी न्हय. त्या काळाचे नजरेत एक ल्हान हळ्ळी, सड्ड म्हळ्यार 300 तावन 400 लोक थंय आसलेलो जावयेत. एक दोंगराळ प्रदेश तो आनी जेजू एक सुतारी म्हूण आमी जाणाव आनी ह्या 300 लोकां मदें निरंतरी सुताऱ्याचें काम मेळचो अवकाश नासलो. जेजून सक्कड नमुन्याचें काम केलें जायचें आनी तातूंत मस्त वेळ ताणें आपल्या बोवारीचो तो परिसर पळोवच्यांत, देखच्यांत, सागच्यांत, संतोश पावच्यांत कसलो जायजे. देखून ताची
शिकून ताचें बोधन ह्यो संगती आटापता. पर्वता वयलो प्रसंग म्हणटा आमी, देवाळान दिल्लो प्रसंग न्ही, देवाळान ती जेजून शिकून दिल्ली जावयेत, पण पर्वता सोडून थंयसर बसून ताच्या समोर असल्या सिसांक आनी लोकांक ताणें दिल्लें तें लांबायेचें बोधन भोवसड अर्था बरीत. आनी देखून तो दर्या वेळेर बोधन दिल्लें आसा, दोनीर बसून बोधन दिल्लें आसा. जेजूच्या बोधनाचे विशय आमी विश्लेशण केलें जाल्यार ते पुरा नैसर्गीक म्हण आमी समजूंक जाय. गोवाची ह्या वंप्याची वपार सोनमण्याची माती जेजू बिगड करता. वाटे देगेली खटपी सुवात कांट्या कुंड्यांनी भरलेली, आनी बरी माती जाल्यार 3 वर्गांची आसा. 30%, 60%, 100% फळ दितली तसली. जेजूच्या बोधनांत सुकणी सावजां येतात. गिरबुजा विशयान जेजू सांगता 2 पैशांक 5 गिरबुजा मेळटात, म्हळ्यार तितल्यो एक उण्या मोलाच्यो. तो तरी पण आपल्या बापाचे कुशे विणे या कबलते विणे एकसे गिरबुजी धनी पडना म्हणटा. आपल्या सिसांक मिसावाक धरता आसतना जेजून 4 प्राणीचो उल्लेख केला. बोलप्या मदें शेळयांक धडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. सर्पा बरी चतुर जाया, परव्या बरी बोळे जाया. आनी असले एर उल्लेख आमी सोदून काडयेत, तितलो वेळ म्हाका हांगासर ना, हांवें आतां संपोवंक जाय. निमाणें म्हज्या भावान आनी भयणीनो, ह्या शिकोवणेतावन आमी थोडीं लिसांवां घेवची जाल्यार आनी पाळची जाल्यार ही 2-3 हांव तुमकां सांगतां. पयल्यान पयलें आमचे दोळे उक्ते दवरया, आमचे कान उक्ते दवरया. देवान आमकां दिल्या ते इंद्रिया, 5 पंचेंद्रिया म्हणटा, 5 सेन्सस म्हणटा, ताचे सगळें कॉमन सेन्स हे आमी वापरूंक जाय. आनी जें कितें देवान केलां तें आमी देखूंक जाय, तें आमी बगूंक जाय, साकोंक जाय. आनी तशें साकता आसतना देवाची ती व्हडविकाय, देवाची ती ग्रेसकाय, देवाची ती सोबाय आमकां स्पश्ट जाता. देवा कर्गान दिव्या असलो संवसार ताणें रचला देखून, देवा कर्गान दिव्या आमकां ताणें ताच्या सारक्यान आनी सुरप्यान रचला देखून. देवान रचलेलें सगळें इतलें सोबीत, इतलें मोलाक दी, तर आमी त्याच देवाच्या दृश्टीन हें सगळें आमी वापरूंक जाय. लावदातो सी गेले त्या पापा सायबान, पापा फ्रांसिसान दिल्लें तसलें तें परिपत्र आमचें तें एक व्हड जागृती उपजोवंक शकलें. त्या लावदातो सी परिपत्रांत त्या पाप सायबान दिल्लें तसली सुचना हांगा सगळें उगड आसा काडूंक आमकां साध्य. पाप साहेब म्हणटा ओ परिसर, ही सृश्टी देवान रचलेली, मनशान तसो विभाड करच्याक न्हय, दुरुपयोग करच्याक न्हय. ओ परिसर सगळ्या मनशा कुळाक, सर रुखां झाडांक, सुकण्या सावजांक एक घर, आनी त्या घरची जतन घेवची आमचो कायदो जावन आसा. हाका संबंद जावन म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आनी थोडे प्रॅक्टिकल संगती हांवें तुमचे थंय वांटून घेवचें जाल्यार, सोम्यान जुवांच्या वांजेलांत लोकांक उंड्या मसलेचें जेवण वांटल्या उपरांत सांगलें एक उतार म्हाका बारीस लागता. कांयच विबाड करिनाकात. आमी क्रिस्तांवांनी आमच्या कार्यांनी, आमच्या बऱ्या फल्या संदर्भार विबाड कसो पयसो खंडीत जावन देव मानवचो ना. हांव थोड्यांक लक्ती जावन सांगता, सगळ्यांक न्ही, पूण तरी पूण ह्या बाबतीन आमचें चिंतन जाय. आमचे बरी फालीं वाट चुकून गेल्यान म्हणटात. जें कितें संप्रदायीक रितीन आमी करूं नासल्यां ताका दुसरोच अर्थ, दुसरोच रंग आमी दिला. ह्या बाबतीन आमी सत्राय करूंक जाय. आमी क्रिस्तांवांनी क्रिस्ताच्या स्पिरितान जियोंक जाय. क्रिस्त आपणाक कालिकन ह्या संवसारी आयलो, दुबळी तो जियेलो, माते देखून ताका सुवात नातली म्हणालो, आनी तसल्या जेजूचे पाटलावदारी आमी जावन आसा. आनी दुसरें, आमच्या ह्या परिसराची जतन घेता आसतना नितळ्याक आमी गुमान दिवया. हो एक विशय म्हाका चड लक्षलो तशें बगता. परगांवांत आसल्या संदर्भार थंयसर आसची ती नितळाय पळयतना आनी हांगासर भारताक पाटी आयिल्ल्या उपरांत हांगाची ती तें मेळ्ळें पळयतना भोवसर बेजार जाता.
आमी क्रिस्तांवांनी ह्या बाबतीन हेरांक एक मेल फंक्त जाय जाय म्हूण म्हाका भोगता. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, हांगासर म्हजें शिकोवन हांव आखेर करच्या संदर्भार आनी एक गीत आमी गावया. बसले कडेस अर्गां गीत हें, आनी त्या अर्गां गितांत आसा तें पयलें चरणां. देवान म्हाका कित्याक विसला, कित्याक रसला, कित्याक पोसला, कित्याक विसला म्हणलें आमकां आयकूंक नियाळूंक मेळटा. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोखच्या, तुवें म्हाका भोसलोय तुजी साकरी करच्या. तुवें म्हाका विसलोय ससान सुका पावच्या. तरी हांव फावो न्हय सोम्या, हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. म्हजें शिकवण समच्या संदर्भात तुमकां एक ल्हानशें मानेकर आसा. दानियेलाचो ग्रंथ म्हूण आसा. ह्या दानियेलाच्या ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत एक अपुर्बायेचें गीत आसा. हें गीत तेगा तरणाट्यांनी उज्याच्या आकट्यांत थावन उसाचें तसलें. सॉंग ऑफ क्रिएशन म्हणलें नांव ताका दिलां. आनी थंयसर दानियेलाचे संगाती, दानियल आनी संगाती सगळ्या सृश्टेक आपोवणें दितात. आनी त्या आपोवण्यान देवाक हसिया म्हूण सांगतात. हांव थोडे उल्लेख करता, तुमी घरा वचून वाचा नियाळा. हांगासराकेर करता. सदैव तूं सर्वेस्वर आमच्या पुर्वजांच्या बापा, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्वराच्या दुतानो सर्वेस्वरा वाखाणा, सर्वेस्वराच्या दळबारानो सर्वेस्वरा वाखाणा. सूर्य आनी चंद्रिमा सर्वेस्वराक वाखाणा. मोळब्याच्या नेकेत्रानो सर्वेस्वरा वाखाणा. तुमी सगळ्या वाऱ्यानो सर्वेस्वरा वाखाणा. दोवा आनी हिमा सर्वेस्वरा वाखाणा. बर्फा आनी थंडये सर्वेस्वरा वाखाणा. रातीनो आनी दिसानो सर्वेस्वरा वाखाणा. उजवाळ्यांनी काळोखा सर्वेस्वरा वाखाणा. पर्वतान आनी दोंगरानो सर्वेस्वरा वाखाणा. दर्यानो आनी न्हंयानो सर्वेस्वरा वाखाणा. मासल्यानो आनी उदकांत उपेतल्या प्राणयानो सर्वेस्वरा वाखाणा. रानवट मनजतीनो आनी गोरवानो सर्वेस्वरा वाखाणा. तुमी मनशानो सर्वेस्वरा वाखाणा. ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. देव बरें करूं. मोगाचनो, देवाचें उतर ताणें रचलेल्या रचनेंत ताजी हाजरी कसली म्हणलें ह्या पोरण्या सोल्ल्या मुखांद्र भोवसोबीत आनी सोंप्या उतरान ह्या देवाच्या उतरांचो नियाळ आमचे सोवे वांटून घेतला. भोवमानादीक बाब स्टॅनिंग ओवियस विगार मोड्यान त्यार तुमच्या सुमेस्ताच्या तर्फेन तांचो उपकार आमी बावुरता. थँक्यू डियर फादर. मोगाचनो, देव ताच्या रचनेंत ताच्या उतरां मुखांत्र करोस हजार आसा आनी आमी देखची ही रचना देवाचें हजरपण, ताचें उगडापण आमकां करता. तर मोगाचनो, ह्या देवाच्या सोबीत रचने खातीर, ह्या देवाच्या उतरां मुखांत्र ताच्या हजरे खातीर ह्या देवाची स्तुती आतां आमी करया. परमोन्नत आमचो देव, आमचो सोडवंदार, ताच्या आश्रयांत आमी रावतना सर्व रितीचें रक्षण तो आमकां दिता. ताका आमी वळखुया, ताका आमी आराधन करी. आमी सगळीं उबी रावया. परमोन देवा
सगळे सांगता मिळूया. परमोन देवा तुझ्या हांव सदांची येता. सर्पवेदार देवा तुझ्या सवणी हांव दैवसी करता. हांव बियों सोना बगले नासतना तो सोना तू संगी असताना. हांव बियों सोना तू बगले नासतना. यहोवा राफा तू गुण कसो दे. येसो म्या येसो म्या येसो म्या येसो म्या. परमोन देवा तुझ्या हांव सदांची येता. सर्पवेदार देवा तुझ्या सवणी हांव थंय वस्ती करता. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो आसरो, तू मुझे गोटे तुझेर दवरता मुझे बरवसो. तू म्हजो आसरो, तू मुझे गोटे तुझेर दवरता म्हजो बरवसो. येसो म्या येसो म्या येसो म्या येसो म्या. रातीच्या वेळा आकांत बघताना दुस्मान उजाबाले येताना. अंतर्भूती मुझे रास करताना. मारे करपीरा माका दोस्ताना. रातीच्या वेळा रातीच्या संगी असताना. गावया तू बगलेक असताना हांव गाबर सोना. हांव बियों सोना तू बगले नासताना. यहोवा राफा तू गुण कसो दे. हांव बियों सोना तू बगले नासताना. यहोवा येसो म्या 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 येसो म्या. आम्ही पळयता आमच्या भोंवतणी जायतीं जाणां मरण पावतात. आमकां मरणाचें भें आसता कितें जाता कोण ना म्हणून. आमची भावंडां घरा गेल्लीं फाटीं येतात गी, घरा येतात गी, भायर गेल्लीं घरा प्रवेश करतात की ना म्हणली कंद. जायतीं जाणां आस्प्रत आसात आनी आमकां धैर्य ना जायते फावटी तो बचाव जाता की ना गी ना. एने मरण तेने मरण एने एक्सिडेंट्स एने जीवघात हे सगळे पळयता ना थोडे फावटी आमकां भे आनी भिरांत दिसता.
देवाचे उतर म्हणटा ह्या किर्तनांत तूं मुजेर विश्वास दवरशी जाल्यार तूं मुजेर फातयेनी दवरशी जाल्यार हांव तुका निवारतलो सरीच्या मरणांतलो शिकारेच्या पासांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हजारांनी मरणां संभवताना 10,000 मोजे कुशी मोरून पडताना काळकी मोडा कोणती बेस्तायताना मरणाच्या पासान कळवळताना हजारांनी की मोडा कोणती बेस्तायताना मनाच्या पासान कळवळताना हांव भियेवन सोना तूं बगले आसताना हांव घाबरसोना तूं संगी आसताना हांव भियेवन सोना तूं बगले आसताना यहोवा निसी तूं बरवो सोमोजो हांव भियेवन सोना तूं बगले आसताना वैसुम्या हांव घाबरसोना तूं संगी आसताना हांव भियेवन सोना तूं बगले आसताना यहोवा निसी Yesumia, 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 Yesumia. जो तुझो मोकळता ताका तूं सांबाळता जो तुका वळखता ताका तूं राखता जो तुका उलो मारता ताका तूं जापीताय आकांतांक तूं ताचे सवय सदां आसा हरमोचे झुजांनी जैत म्हाका लाभयता तुज्या कृपे जरी म्हाका तूं मरता येसुम्या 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 हांव भियेवन सोना तूं बगले आसताना हांव घाबरसोना तूं संगी आसताना हांव भियेवन सोना तूं बगले आसताना यहोवा शालोम शांती सोता येसुम्या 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 मग चलो हे गिडीवर बसया आता स्वयंसेवक तुमचे मध्ये येतले आणि कुशेची काणीक एकठांय करतले तशेंच ह्या वेदीच्या फाटल्या कुशीन थंयसर डोनेशन दिवंक आणि तशेंच जर तर तुमकां QR कोडा मुखांतर कुशेची वंतींक दिवंक आसा जाल्यार थंयसर अवकाश आसा आणि तशेंच पवित्र पुस्तक हेर मागण्याची भक्तीक पुस्तकां भक्तीक वस्तू फाटल्यान मंगळ ज्योती संस्थेचे स्टॉली आसा तुमकां गरजेची पुस्तकां विशेष करून पवित्र पुस्तक घेवंक अवकाश आसा आणि तशेंच मोगाचो आता
देवाचे आशीर्वाद घालोलो उंडो आमकां बसुल्ल्या कडेच वणतले ते आमी भक्तीन स्वीकार करचे. ताचे बरोबर देवाची स्तुती आमी गायना मुखांतर हांगासर करनासाव. आयचो दीस भुरग्यां खातीर मागचो दीस देखून आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका भुरग्यांचो आमी उगडास काडया. नांवान तांकां आमी देवा बापाक समर्पण करया. आनी विशेश करून जी भुरगीं देवाचो मोग आवय बापायच्या मोगांतावन वंचीत जाल्यान, विविध समस्यांनी रेवोडन कंगाल जाल्यांत, ह्या सर्व भुरग्यांक देवाचो मोग लाभोवन दी. ह्या सर्व भुरग्यांक एकामेकाचो मोग लाभोवन दी. देव तांकां सुडकां दिवन दी. ह्या संवसारांत संतोषाचे, मोगाचे आनी घनाचे जिवीत तांचे जावं दी. ह्या खातीर ह्या स्तुती गिता वेळार आमी मागया. कीर्तन 92 अंत अशें म्हणटा. सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, भोव वर्त्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो. सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो, रातभर तुजें विश्वासीपण गाजोवंक फावो. सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान, किन्नरेच्या मधुर नादान तुज्या कार्या वरवीं सर्वेस्परा तुवें म्हाका संतोष भरीत केलाय. तुज्या हातांच्या कृत्या मुखार हांव आनंदान उल्हासतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सुमयाक आमच्या काळजांतल्यान आमी अर्गां दिवया, महिमा दिवया. तो आमचो वर्तो देव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ताका आमी स्तुती करुया. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. सोडून दिल्ली इस्रायेला, आमकां दिता पाकी मनशां. सोडून दिल्ली इस्रायेला, आमकां दिता पाकी मनशां. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखणुया दुनिया देवा. स्तुती करुया सर्वेस्परा, वाखणुया दुनिया देवा. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो,
आणि तुझो तो देव म्हजो आणि तुझो रसलो देव आमकां पोसता असो देव आमकां राखता असलो देव आमकां पोसता असो देव आमकां राखता स्तुती करूया सर्वेस्परा वाखणुया धन्यान देवा स्तुती करूया सर्वेस्परा वाखणुया देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आणि तुझो तो देव म्हजो आणि तुझो हालेलुया आणि तुझो हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया. Thank you. मगचनो या बायबल समावेशाचो मूळ ध्येय जावन आसा क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. आनी आयच्या दिसाच्या पयल्या उलोवपांत आमी आयकले पोरण्या सोल्ल्यांत देवाचें उतर ताच्या रस्ते मुखांतर देवाची हाजरी आमकां कळीत करता. आनी आतां आयच्या दिसाचो दुसरो उलोवप देव सोबत आशिल्लो मनीस जालो आनी तो आमचे मदें जियेलो. आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी देवाच्या मोगाचें योजन घेवन देवूच मनशा मदें आयिलो. आतां नव्या सोल्ल्यान देव सोबत जाल्ले आनी आमचे मदें ताच्या पुता जेजू मुखांतर ताजें हजारपण ह्या विशीं दुसरो उलोवप घेवन आमचे सोवे आसात. मनात एक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस SVD डिवायन रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगा तुमच्या सोमेस्तां तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता. थँक्यू फादर. सर्व आमी एक घडी उबी रावया. आमचे दोळे आमी धांपया. देवाचें उतर जो हांव शवांजलांतले हांव 3 वळी काडटां. पयल्या स्वरांत हांव पयली वळ, 14वी वळ आनी 18वी वळ. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजिल्ली. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. मोगळा बापा, आयच्या ह्या बायबल महासंमेलनाच्या पयल्या दिसा आमी तुज्या शब्दा विशयंत नियाळत आसतना पयल्या शिकवणेंत आमी नियाळ्ळें.
तो तुजो अनंत शब्द त्या शब्दा मुखान सगळें तुवें केलें आमकां रसलें आनी शकी शेवटींच्या वेळी तुज्या अनंत शब्दाक तुवें आमचे मदें धाडलोय तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्तान आनी अशें तुजी हाजरी आमचे थंय मनशां थंय तुवें केली ह्या खातीर तुका दिनवसनास आमी नियाळसो विशय सुम्या आमच्या मतीक आमी उरोवंक समजोवंक आनी तुजे थंय आमी एक बरो संबंद रसूंक आनी तुजे तावन जें कितें तूं आमकां दिताय सगळें घेवंक आमी बरीं जावंक सुम्या आमकां कृपा दी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर संगता आमी म्हणया नमान बरी कृपेन बरले सम तुजे संगता श्रेमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे गुस्तें जेसू भगेवन मरिये देवाश्मय अमोप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन प्रेज द लॉर्ड तळयो पेटून देवाकर गांदिव्या पावना घट्ट इतलीं जाणां आमी आसा मस्सू जाणां आसा आमकां देवान हांगासर हाडला संतोष पावया बशा आमच्या जाग्यांनी थोडो वेळ आतां ह्या दुसऱ्या शिकवणेन म्हजो विशय वर्ड्स ड्वेलिंग एमंग अस हांगासर बरयला स्टेजीर आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी आनी हांवें आतां हें उतर काडलें जो आमच्या पयल्या अवस्वरांतले आमी म्हणटा हाका प्रोलोग वा प्रस्तावनांतले वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो तो देवा सवय आसलो तो शब्द देव जावन आसलो तोच शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो आमोरी म्हणटना आमी काले म्हणटा तिसरें आनी शब्द काले म्हणटा मनीस जालो आनी आमचे मदें म्हणया एक पटी दोनी हात वयर करा आनी आमोरी म्हणटना आमी तकली बघा आमकां तकली बघाया आनी म्हणया 2-3 पटी म्हणया आनी शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो ताळयो पेटून देवाकर गांदिया सो आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी आतां पयरना तेस्तामेंतान पाद्राप आमचे कडेन उलयलो सुमार 45 मिनिट्स आनी म्हळें देवाचो शब्द अनंत शब्द रचनेच्या पयलेंच आसलो रचच्या पयलेंच ताचे सवय ताचे मुखान सगळें ताणें रचलें तो प्रवाद्या मुखान उलयलो हेब्रेवांच्या पत्रांत आमी वाचता पयलो अवस्वर पयली वळ आदी मगा परत्यान परत्यान प्रवाद्या मुखान आनी विविध तरांनी सबार तरांनी आमच्या पुर्वज लागीं उलयल्लो पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात आमचे लागीं उलयला हो शब्द शब्दा रुपारच आसलो रचनेंत आसलो पूण नव्या सल्ल्याक येतना हो शब्द कितें जालो मनीस जालो तुझे बरी म्हजे बरें Your अनंत eternal word of the Father became flesh. हो शब्द मनीस जालो हें सत मोगाळ भावा आनी भयणी 2021 हांव हांगास कोडयाळ एक रितीर गेलो आनी ही रितीर दिवची एकली भयण पाद्राप न्ही सिस्टरी न्ही तुमचे बरीच एक सादी स्त्री चड शिकाप तिका ना पूण हांव गेलो थंय आयकोंक तिका एकलोच पाद्राप दोगां सिस्टरां आनी थंय आसली थोडी तो कोरोनाचो वेळ सुमार एक 30 जाणां सड्ड म्हळ्यार 33 आनी हे 3 दीस ती सकाळीं जावन दनपारां शिकोवन दिताली आनी ह्या स्त्रियेची विशेशता कितें म्हळ्यार म्हजीच प्रायस रावत म्हाका ल्हान व्हड गोतू ना त्या वेळार कांय 44 आतां 48 पूण 20 आनी 1 वर्सां प्रायर देवान तिका विंचलें चड शिकाप नातल्ली पूण तिची विशेशता तिच्या हातांनी पांयांनी जेजूचे गाय आसात करजमान तिका कांय करूंक जायना तिणें कश्टोवचें
पूण खरेंच सोडून 40 दिसा उपरांत मागीर ती संवसार भर येता. हांव जाणा पडल्या सुमार वर्सां जावन 21 वर्सां प्रायर तिका विंचले. आतां 48 जाल्यार सुमार तेंगे 20 चड जालीं वर्सां. थंयसर तिणें 3 दीस शिकोवन दिता आसतना एक विशय तिणें सांगलो आनी हो विशय म्हज्या मतीन काळजान गेलो. एक ती म्हणाली थंयसर सतां परगड करताली. सतां मस्सू सतां. आनी ह्या सतां पैकी एक सत आस क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वसय करता. देवाचो शब्द तो शब्दारूपार रचनेंत वा विविध तरांनी आसलो आमचे मदें आयलो. मनीस जावन तें सत. आनी ती म्हणाली 3 संगती आमचे देवाक आमी वळखता. एक देव आनी कितले जण तुमकां गोत्ता बरें हें कर कितले ते एक जण देव बाप पूत आनी ती म्हणाली देव हें आमी घट्ट फातयेचे कितें हें सत. देव बाप आमकां रचल्लो पत्रापान म्हळें रचल्लो पसल्लो सांबाळटा. देव बाप आमचो मोग करता आनी ह्या मोगान ताणें सगळें केलें. आनी एक विशय हांव हातूंत इल्लो कुडसूंक आशिता तो संवाद करता. कम्युनिकेट्स. देव संवाद करता मनशा कडेन. पोरण्या सल्ल्यान तो खरनच आयलो आनी अक्रेक ताणें संवाद केलो ताच्या पुता मुखान जेसू मुखान. जेसू ते आमी म्हणटा अंतीम उगडापण देवाच्या मोगाचें देवाच्या शब्दाचें. आनी जेसू थंय तो शब्द शिखराक पावता. जेसू थंय तो शब्द संपूर्ण जाता अनंत शब्द. आनी ती म्हणटा पयलो विशय देव बाप आमचो मोग करता. आनी दुसरें जेसू दुसरो जन मनीस जावन आयिल्लो ताचे थंय तो शब्द संपूर्ण तेक पावलो शिखराक पावलो खुर्सार मौन जालो तो शब्द म्हणटा एकदां सवेस सायलन्स्ड. शिखराक पावलो आनी ती म्हणटा दुसरो जेसू थंय देवान आमकां सोडयलें. तो जेसून आमकां सोडयलां. तुका आनी म्हाका सोडयलां. रिडीम्ड अस. सो फादर लव्ड अस loves and Jesus saved us and the Holy Spirit पवित्र आत्मो कालें करता आमचे थंय आसा. तुमी पाती येतात गी होय गी सकडा हात वयर करा. बिलीव. आनी ह्या खातीर तुमी हात वयर केल्यार पावना. हात वयर करून सांगिचे आतां म्हजे उपरांत सांगा देव म्हजो मोग करता. बाप म्हजो मोग करता. चिसून म्हाका सोडयला. पवित्र आत्मो म्हजे थंय आसा. म्हजे थंय वस्ती करता. अर्गां बापा अर्गां जेसू अर्गां पवित्र आत्म्या. थोडी भेटून देवाक अर्गां दिया. हें सत. आतां आनी एक सत आनी सतां आमी वळखचे बायबलान पवित्र पुस्तकांत आसात. देखून आनी एक सत आस आमी हांगासर नियाळचे. तो आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी ना केवल तो उलयलो रचले पोरण्या तेस्तामेंतां विविध तरांनी पूण नव्या तेस्तामेंताक आसतना काणी बदलली. तुमकां एक सवाल कितल्या जाणांनी देवाक पळयला हात वयर करा. म्हाका आतां कोणाचे हात ना हांव पळयना. पोरण्या तेस्तामेंताक गेल्यार कोणीय देवाक पळयल्लो आसा गी. पोरण्या तेस्तामेंतान पळयला गी. कोणें पळयला रूप कोणें Adam पळोवना मॅडम सो कोणें पोरण्या तेस्तामेंतां पळोवंक जायना. हो शब्द देवाचो अनंत नेंगी तो रचनेंत आसा विविध तरांनी न्ही उलयलो प्रावद्या मुखान पूण ताका पळोवंक जालें ना कित्याक तो मनीस जालो ना. पूण नव्या तेस्तामेंताक येतना काणी बदलली आनी ह्या शब्दाक पळोवंक जालें आपडूंक जालें आयकोंक जालें. एक थाळो जालो तो एक बाळ जालो अस्खत पत्रापान म्हळें गोरवांच्या गोट्यान परिसरान प्रत्यदेन. आनी हो देवाचो शब्द तसो शब्द मोगाळ भवानी म्हण हाका आमी म्हणटा इंग्लिशान लोगोस ऑफ द फादर बिकेम फ्लेश. हो कांय दुसरो शब्द न्ही. देखून तुमी घरा वचून जाल्यार वाचा हांगासर बरें बरयलां जिविताचो शब्द जुवा म्हणटा. जुवांच्या पयल्या पत्रांत आमी काडल्यार तें देवाचें उतर जुवांचें पयलें पत्र वचवर 1
पहिली वळ हांव 4थी वळां वाचता. तुम्ही बरेंकर नायका, तुम्ही बरेंकर आयकतात. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयी उलयता. तो आरंभात हांव आसलो, तो आमी आयकला, आमच्या दोळ्यांनी देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी हापडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सवय आसलो, पळया आसलें, आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडता. पयलें आसलें, मागीर तोच शब्द मनीस जालो जेजू थंय. देखून आतां जेजू थंय मनीस जालो म्हळ्यार ही सता, आनी हें सत हांव एक उतर तुमकां सांगता. मनीस सत आसतना कितें जालें, वो जेजू मनुष्या सैमार आयलो. मोगाळ भवानी म्हणी इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर, देवच आमचे बरी, तुझे बरी, मुझे बरी. एखादा सवय जावन म्हळा एकल्या बरी. हांव पुण्यात आसलो सुमार 20 वर्सां आदीं एका इगर्जेक हांव येतालो. थंय एकलो बिस्प रितीर दिवचो, आतां सरला तो बिशप वलेरियन डिसोजा. तो एक शर्माव दितना हांव शर्माव केदाळे बरें नायकूंचे कोणीय दिवन दीत, बरें दितात. आमच्या गोवळ्याक, आमच्या बिस्पाक आयकल्यार आमचो आतांचो फर्स्ट क्लास सर्मन्स फादर अनिलान दिजे वा रितीरेन दिवचे दिजे म्हणून ना, कोणीय दिवन दी, पूण हरी एकले तयार करून बरें करून देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल दितात तर खंडीत. आनी आमी स्पंदन केल्यार, आयकल्यार जास्त खंडीसान काले मनीस शिकयत. आनी ते दळा 20 वर्सां आदीं हो बेस्प थंयसर एका फेस्ताक शर्माव दितना एक उतर तो म्हणालो, ह्या संवसारांत एकलो मनीस आसलो जाल्यार कोणीय एकलो, मसू जाणां आसात. संवसार म्हणटना मस्सू न्ही, मस्सू राष्ट्र आनी सबार जाणां आसात. पूण तो म्हणालो ह्या संवसारांत एकलो आसलो जाल्यार तूं वा हांव, तुजे खातीर देव ताच्या पुताक धाडतो. Even if there were to be a single person in the world. देखून जुवांच्या वंजेलान बरयला 3रा स्वर 16वी वळ तुमकां गोत्ता. देवान संवसाराचो घट्ट घट्ट आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत्मांच्या कोणाचोच बगाड, ताका सासान जिवीत आसचें. ह्या देवाक आमी वळखूचें ससान जिवीत. जुवांच्या वंजेलान स्वर 17:3 वळ म्हणटा, दिस इज इटर्नल लायफ. हें सासनीक जिवीत. तुका एका खऱ्या देवाक, जो आमी पोरण्या देस्तामेंतांत आयकलें, तो देवाचो शब्द न्ही, तो देवाक आमकां रचल्लो पचल्लो, ताका वळखूचें आनी तुवें फाटयलेल्या तुज्या एकल्याच पुताक वळखूचें ससान जिवीत. आनी एक सत आमी आज आतां नियाळ आसा त्या शब्दाची हाजरी आमचे थंय. आतां हांव मुखार व्हरता आनी सांगता हाजरी कशी जाली. तुजे बरी, मुजे बरी, मनुष्या सैमार जाली. एकलो सांत आसा पवित्र सभेचो बापय, ताका आमी म्हणटा फादर ऑफ द चर्च, ताचें नांव तुमकां सांगता, मतींत व्हरा घट्ट. आनी ताचें नांव सेंट आयरेनियस. आयरेनियसाचें एक उतर मस्त जाणांक गोत्ता, थोड्या पाद्रापां सिस्टरांक हांगासर गोत्ता. द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलायव. पूण आनी एक उतर आसा भार्या पुरबायचें, तो म्हणटा अशें, Son of God became Son of Man so that sons of men can become sons of God. Praise the Lord. Hallelujah. हाळे आतां कोंकणीन म्हणचें जाल्यार देवाचो पूत मनुष्या पूत जालो. आमी मनशांनी, मनशांच्या पुतांनी आमी म्हणये दुवांनी देवाचे पूत जावच्या. आज तुका आनी म्हाका देवान अशें केलां. मनुष्या सैमार. देखून आमी मिसार एक इल्लें कालें वायनाक कालें उदक घालतना आमी म्हणटा कालें मागणें करतात गोताय. कालें म्हणटा ह्या उदकाच्या वायनाच्या मिसळणे वरवीं कशें देव आमच्या मनुष्य सैमान भागीदार जालो, आमी ताच्या देव सैमान खोले मागणें मिसार. आनी मिसार मोगाळ भवानी म्हणी तेंच आज हें सत जेजू थंय आमकां उगडापें जालां. आनी देवाची हाजरी आमचे थंय, आमचे मदें वा आमचे थंय मनुष्या सैमार जाली. आनी फिलिपिकारांचें पत्र तुमी वाचलां. फिलिपिकारांच्या पत्रांत
हांव वचतां एक घडी तें क्रिस्टोलॉजिकल हिम न्ही क्रिस्ताची ल्हानविकाय व्हडविकाय क्रिस्ता जेजूचें मोन तुमचें जावं सैमान तो देव तरी त्या समासंपनाक तो लब्धोन रावंक ना बगार कालें जालें मनुष्या सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. आतां कोण सांगता म्हाका पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार घालें अर्थ एमटी न्ही पूर्णपणी खाली केलो. आमी चिंता पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार कालेंगी दुसरें नो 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 हांव म्हाका हो शब्द वा हो विशय समजल्लो हांवें एक कोर्स केलो एक 2 वर्सां आदी एनकाउंटर मिनिस्ट्रीज म्हणून US जावन आनी हो कोर्स करतना हो कोर्स कातोलिकांचो एक पाद्राप चलोवन व्हरतालो तशें सगळें हेरां आशिल्लीं आनी थंय ताणें बरें करून सांगलें आनी आमकां ही थियोलॉजी देवशास्त्री आमकां सांगता देव मनीस जातना तो इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर बापाचो शब्द मनीस जातना पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार ताची थंय 2 सैमां आसलीं पूण ताणें एक सैम ताणें देगेक दवरलें खाली केलें म्हळ्यार देवाचें सैम ताणें कुशेन देवाक समर्पिलें आनी आमचे बरी मनीस जावन तो जेजू देवाचो अनंत शब्द जियेतना खंय आमचे बरी मनुष्या सैमार जियेलो मनुष्या सैमान ताणें मिसांव केलें मनुष्या सैमार ताणें असर्यां केलीं मनुष्या सैमार देवाचें राज ताणें उतर पडगड मनुष्या सैमार उपरांत गेसेमनी मळ्यान मागतना मनुष्या सैमार ताका कस जाले जाल्यार ही म्हजी कुशी न्हय तुजी म्हणून आनी उपरांत कुर्साक वेतना सयत देव सैमांत वचोवना आनी हाका देवान ताका बलात्कार करूं ना नॉट बाय कंपल्शन कुशेन कित्याक जेजून देवाची खुशी केली देवाचें येवजन देवाच्या मोगाचें येवजन जावन तो देवाचो शब्द आमचे मदें हजार जावंशाक आयिल्लो आनी कशी ताणें देवाची खुशी केली आतां हांवें म्हळें मनुश्य सैमार सकड केलें मिसांवी ताणें तशेंच केलें मिसांव असो ध्येय वाक्य खंयचें जेजूचें तुमकां कोत्ता न्ही लुकाचो एवांजेल अवस्वर 4:18 आनी 19 देवाचो प्रेरक आत्मो मुचेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगड करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला मागीर बंद आसल्यांक सुरका कुरड्यांक दिश्ट दनसतेल्यांक सवकसाय सर्वेस्पराचें दया माया वाचारचें वरस म्हण पासारूंक म्हाका धाडला हें सगळें ताणें मुळें मात्र न्ही केलें सगळें मनुष्या सैमार हांवें म्हळें देव सैमान न्ही पूण हांवें एक वाक्य कुडसीचें हांगासर तें जावन आसा Acts chapter 10:38 Acts धर्मदूतांचें क्रिस्ता पुस्तक अवस्वर 10 थंयसर पेद्रो कार्नेलच्या घरा आपले नेंगी भाशान दिता आसतना शर्मावान तो सांगता काले म्हणटा 10:38 Acts 10:38 कशें केलें ताणें मनशा सैमार जावंक पुरो पूण एक विशेष कालेंगी ताचें कितें आसलें तर देवान कशें नजरेच्या जेजू पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो बेश्टें करूं ना पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी पदवेन ऑथॉरिटी पदवेन तो शिकयतालो आनी उपरांत कालें बरयलां ह्या विशयान तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत गेलो जेजून पाड केलांगी कोणायकी पाड केलांगी जेजून ताचे विशयान पाड चिंतलेंगी तुमी चिंतात गी ना रे हाऊ डिफरंट आर वी आज जेजू तो आमचे मदें ताची हाजरी आनी मनशा सैमारच सक्कळ केलें पूण पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागीर मुखार बरयलां बरें करीत गेलो देवसराच्या पदवेकाल आसल्या बरें कर देव ताचे सांगाता आसलो कोण आसलो आनी तोय देवा सांगाता आसलो जेजू म्हणटा हांव कितें करता बाप कालें करता तें पळोवन हांव बापाक जाणा हांव बापाक वळखता जेजू म्हणालो बाप आनी हांव एकच इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर देवाचो अनंत शब्द आमचे मदें आनी मनशा सैमार कित्याक केलें आतां एक सवाल तुमकां कित्याक केलें अशें कित्याक म्हळ्यार म्हाका आनी तुका देख दिवंक
आमचे सवय संपूर्ण तरान एक जावं, संपूर्ण तरान एक मात्र सोन, एक मास सोन घालें फाताक सोन. पवित्रत्म्यान पदवेन आनी संबंधान हें जालें एक तरान. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, आज जेजून अशें केलें आमकां देख दिवंक. ताचे उपरांत शिसांक ताणें 3 वर्सां ताणें कान गेलें. तो जिवन जाल्या उपरांत 40 दीस तांकां शिकयलें आनी तांकां कान घेवन ते सादे मसली पाकतले. तांकां कांय शिकप ना, PhD ना, पूण तांकां कान घेवन तांची मनां परिवर्तन केलें. हांवें कितें केलां, डेमॉन्स्ट्रेशन दिलें आनी म्हळें हांव गेल्या उपरांत तुमी करा. आनी तांणी केलें 12 जाणांनी. 72 डिसायपल्स आमी म्हणटा ताणें मिसावांक धाडलें, दोगां तांणी केलें. आनी उपरांत 30 पदवी आज तुका आनी म्हाका दिल्या. आमकां देवाची भुरगीं गेल्यान पवित्रत्म आसा, बावतिजमान पुरा आसा, ती दोडी कालें ती पदवी आसा. आज मुगाळ बाबा दान जेजून केल्ले बरें आमी खर्चाक आमी फाती येल्यार, आजच्या जिवितांत आमी वांटो घेतल्यार, संबंधांत आमी आसल्यार जाता. जेजू एक उतर हांव सांगता आतां, आज सांगसर खंयच्याय परिस्थितीक गुलाम जावना जेजू. He never became a victim to circumstances. आज तूं आनी हांव खंयच्याय परिस्थितीक आमी गुलाम जायनाय. कित्याक आमचे सवय कोण आसा? आनी हो जेजू मनशा रुपार हें पुरा केल्लो आमकां देख दिवंक, शिसांक आनी दिवंक तांणी तशें केलें. आतां कोणें सक्कळ जेजूक त्या वेळेर नेंगी जेजू मनीस जावन येतना सुमार एक आमी म्हणटा एक प्राय 33 म्हणून ताका थोड्यांनी आपडलें, पळयलें, आयकलें. तो एक ताळो जालो, ताचें मुखामळ पुरा देखलें, खंडीत जालें. आतां तुमी म्हणूंक मुरो फादर त्या वेळार आमी आसलें जाल्यार आमी करता आसल्या खंडीत आमी तशेंच जाता करी येता आसलें फादर म्हणून. देखून पोरण्या तेस्तामेंतान कोणें ताका पळोवना देवाक, नव्या तेस्तामेंतान येतना ताका पळोवंक जालें, आयकूंक जालें. ऑल दीस बिकेम ए रियालिटी जालें. आनी हें 12 जाणां आपोस्तलांनी 72 आनी कोणें पुरा केलें? कोण सक्कड ताचेर पातयलीं सगळ्यांनी. समारियाची स्त्री पातकी आसली आपोस्तल जाली. शीस प्रदवरान सांपडलेली स्त्री मरी मगदलेन, तो शतापती, तो कोण जायर नांवाचो सिनागोगाचो अधिकारी, आनी कोण ती रक्तस्रावाची स्त्री, कोण सकट पिडेसा फातक्यांनी, कोणें सक्कड ताका ताचेर पातयली, सगळ्यांनी आपडले. आज तो देवाचो सप्ताची हाजरी मोगाळ बाबा आनी भयणी आज आमचे मदें फिजिकली ना. आज तुका हांव कशें पळयता, तुमकां म्हाका कशें पळयता तशें देवाक पळोवंक जायना. टुडे आज ह्या देवाची हाजरी क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें आज कशें आसा, आज कशें ताका पळोवयेत, आज कशें ताका आमी आपडयेत, आज कशें ताका आयकूयेत, आज असो ताळो ताचे मुखामळ कशें वितरांनी आमी करयेत. हांवें घडीत दिता तुमकां. लॉर्ड इज ॲट वर्क. देव आसा, देव आमचे कडेन संवाद करता. एक उतर आज तुमी गटीन मतीन घट्ट वरा. गॉड इज कम्युनिकेटींग. देव ओगस ना, देव वयर आसलो देव न्ही, सकला आयिल्लो जेजू थंय. आनी आज इन ए स्पेशल वे आज एक स्पेशल रितीर आसा. कशें स्पेशल रितीर? पवित्र आत्म्या आमकां थ्रू द होली स्पिरीट. आज होली स्पिरीट आमचे मदें आसा. तुजे थंय आसा की ना? तुमचे मदें तुमचे कडेन आसा की ना? कोणा कडेन आसा? हात वयर करा. म्हणा खंय म्हणी भायर लायल्यात की ना रे? दोनूय हात वयर करा. ताळयो पेटून देवा करगान दिया. तो आसा, इज देर इन ए स्पेशल वे, स्पेशल रिलेशनशीप, एक संबंध. देखून आमी आज तांचे बरी शिसां बरी न्हय आमी कुडीन जायना, पूण भावर्थान खंडी सावन जेसूक वळखवेत. ताची हाजरी आमचे मदें आसा म्हूण आमी सांगेत. आनी हाका तो आमचे थंय काम करता आनी आमचे मुखांतर आसो काम करता. खंडी सावन आमी घडीत दिता म्हणून सांगलें तुमकां. हांव दिता. थोडो वेळ म्हाका उरला. सो एक घडीत एक जोडें बॉम्बे जावन आमचे रितीरेक आयलें. हांव सुमार एक 16 वर्सां जावन मुलकी आसा. 16 years म्हजें याजाक जावन 17 वर्सां जालीं. 1 वर्स म्हाका भायर काडलें. हांव गेलो. हांवें कांय वगडावना. पूण 10 वर्सां पयलें ताचे उपरांत आतां सुमार 6 वर्सां जालीं म्हजी थंय. आनी हांवें पळयलें थंयसर आयल्या उपरांत देवाची हाजरी.
ताच्या उतराची आनी भावार्थान लोकांनी स्पंदन करची रीत. हाव दे बिलीव. आनी लोकांक पळोवन साद्या म्हजो भावार्थ देवान म्हजे दोळे उगडले. म्हजे घान आम देर हांव आसा. देवाची आजी शब्दाची आमच्या मनशामध्ये आसा. आनी एक जोडे हांवें म्हणलें प्रायेशें ह्या मनशाक दादल्याक सुमार 70 वर्सां आनी बायलेक सुमार 60-65 जावंक पुरो. ही दोगां बॉम्बे जावन आयल्यान एक रितीर करूंक. आनी आमी हांव 2009 हांव थंय आसा. थोडे बडी आमी दोगांक रितीर दिल्या, 5 जणांक दिल्या, 10 जणांक दिल्या. आनी ह्या युवानीची बायल येतना 8 जणां मात्र इंग्लीश रितीर, 8 जणां रितीर दिवची. आनी सकाळीं मत्स्यगंधार आयल्या आयतारा सांजेर 6 वरां रितीर सुरू. ही बायल मनीस म्हाका मेळ्ळी नश्ट करूंक वेतना ब्रेकफास्टा. आनी म्हणाली फादर लो म्हज्या घोवाक आपोवन हाडलां, 70 वर्सां जालीं फादर. कोंकणीन गादा न्ही 60-70 तें गोत्ता तुमकां. फोंडा भितर वेच्या पयलें आनी जेसूक वळखचें फादर. अरे वळखचें हांवें मागून हाका कशें मनी कर नाता रेतीर एक्की रेतीर करूं ना फादर. सो खंडीत जावन आनी जेसूक वळखचें. हांवें सांगलें व्हरतो तुजो भावर्थ बाये, तुज्या मागण्यान तुज्या त्यागान सक्रिविसान वो आयला. खंडीत देव आतां काले मनी करतलो, खंडीत करता. तो देव आमचे कडेन संवाद करता. सुरू जावन पोरण्या देस्तामेंत भद्रपान बरें करून सांगलें. नव्या देस्तामेंताक येता आसतना जेसू तुजी बरी म्हजी बरी मनीस जावन आनी आतां स्पेशल वे पवित्र आत्म्या आमकां खंडीत जाता. भियेनाका बाय. तिका धैर्य दिलें. 6 वरां रितीर सुरू जाली सांजेर. आनी आमकां रितीरेन इल्लेशें हात वयर करूंक आनी आसात न्हय. 70 वर्सांचो एक पोवटी रितीर करून आनी हात खंय वयर करचे हाका जाता. हे दोळ करूं ना जालें. सो देवळ करना जाल्यार आतां कशें जावचें जावं नाका. कस जालें 8 जणांनी न्ही. हाका मागीर करना जाल्यार उपाय ना. हाका हात वयर करूंक सांगलां. हो कश्टांनी करता 2 वरां जाल्यार उपरांत पाद्राबा म्हणालो तो हांव वेतां फाटीं येता फादर. हें जायना. हांवें चिंतलें तुमची रितीर काय मौन रितीर सायलंट हात वयर करूंक आनी ना म्हणून म्हाका शिक्षा हांगा 70 वर्सां हांव वेतां फाल्यांच वेतां. पाद्रा आपणालो हाडे तुज्या बायलेन कश्टांनी आपण हाडला. राव सायबा एक दीस जायना जाल्यार शुक्रारा रितीर राखेर जाता. टिकेट शुक्राराची काडल्या पूण शुक्रारा म्हणसर राव नाका. सोमारा आयतार न्ही 2 वरां जाल्लीं. सोमारा एक दीस राव, मंगळारा वच म्हळें. हां जायत. मंगळारा वचोंक सोटाय न्ही फादर. तर हांव रावता म्हणलो. सोमारा 6:30 वरार ब्रेकफास्टाच्या पयलें 9 वरार 11 वरार 3 वरार 4 शिकून आयकोन 4 वरार च्या पिवंक येतना म्हाका मेळ्ळो फादर हांव येता म्हूण चिंतलो. हांव रावतां फादर. देव आसा. गॉड इज कम्युनिकेटिंग. ताचें उतर जिवीत दिवचें जाय थ्रू द होली स्पिरीट. सो हांव रावतां. बरें हांवें सांगलें राव. आनी तो म्हणालो एक विशय फादर हांवें सक्कड केला म्हज्या जिवितांत 70 वर्सां रिटायर्ड. हांवें कोणायकी मर्डर करूं ना फादर. मर्डर करूं न्हय. ओके. तर मंगळारा उपादेसांचेर शिकून आसा. उपादेस 10 उपादेस. मंगळारा एकच उपादेस नियाळतना जिवेशी मारी नाका. आमी जिवेशी मारचें सुर्यन न्ही धडबडी. जिबेन तुज्या भावाचो द्वेश करताय जाल्यार तूं कुणीगार म्हणटा. 1 John chapter 3:15. जो आमचें पयलें पत्रावसर 3 भावाचो द्वेश केल्यार. सो आतां हो मागीर दुसरे दिसा म्हाका परत्यान मेळ्ळो 4 वरार उपादेसांनी पुरा नियाळ मंगळारा 4 वरार म्हणलो फादर हांवें मर्डरय केला. मुखार भवानी म्हणी हाणें स्पंदन करची रीत ताका कोणेय सांगूं ना. पूण देवाचें उतर आयकून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन हो वेता म्हणलो रावून आपूण सगळें केलां म्हणून वळखोन देवाक काल जालो. पाद्रपान बरें करून सांगलें सृश्टी कशें काल जाता देवाक अर्गां दिता विशय आमी नियाळ्ळो. आनी मनशांनी हांसुवें आनी हांवें देवाक वळखून आज ताचे ते आमी संवाद तो कम्युनिकेट्स तर आमी ताका आमी प्रतिक्रिया दिल्यार निर्दिश्ट डिसायसिव्ह रेस्पॉन्स दिल्यार खंडीत जाता. आनी वो दुसऱ्या दिसा हांवें तेंय केलां म्हणलें. आनी तिसऱ्या दिसा कुमसार जालो आसलो. आनी 4थ्या दिसा हांवें पळयलें हांव मागण्या गेलां आराधना चलोवन व्हरूंक. लास्ट आमकां पवित्र आत्म्याचें आराधना आसतना पुरा खाली गेल्या उपरांत मागीर भरती करनासतना गेल्यार जाता.
जेजू म्हणटा न्ही खाली जाल्लो जागो भरती करीचे खंयच्यान पवित्रात्मा हाडल्यार पावना मागीचे आमी. सो हाका आराधनाक उबी रावल्यान 8 जाणां आराधन सुरू करतना वो मनीस उबो रावल्लो पडलो, मेल्ल्या मोड्या बरी पडलो. ही बायल विचारता फादर गेलो गी म्हणून. न्ही आपूण हाडिल्ले ही न्ही आनी समाज जायचे रे बरो जायचे. वो गेलो. हांवें सांगलें बाय कांय जावना ताका तूं पळय तो उठतलो आराधन जाल्या उपरांत. आनी आराधन 1 वराचें जालें. उठलो. उठोन मुखार येवन साक्ष दी लागलो आनी म्हणलो ही म्हजी पयली रेतीर 70 वर्सां हात वयर करून कस जाल्लें म्हाका, पूण देवान ताचें उतर म्हाका मेळ्ळें. देवाची हाजरी पवित्र आत्म्या मुखान. आनी आतां हांव सुटा हांवें गुमसारी जालो म्हणलो आफ्टर 55 इयर्स. कितली? आज देवाची हाजरी पवित्र सभेंत विविध तरांनी आमकां मेळटा. देवाच्या शब्दाची कशें सक्रामेंत. आमचे सक्रामेंत आसा एक मीस, एक कुमसार, प्राशीत काळ मगाळ भवानी म्हणे कृपेसो. आनी सक्रामेंतान मात न्ही, तशेंच आमच्या देवाच्या उतरांत आसा, मागण्यांत आसा. आज तुमी हांगासर पळया थोडी जाणां चिंतून बरो लोक ना. डोंट वरी, तुमी आयलात न्ही. आज मॅच आसलें थंय सोडला न्ही. देवळे आज तुमचो वेळ व्यर्थ जायना. फाल्यां या परवां या कम स्पेंड दीस 4 days हांगा आसा. गो इल्लो वेळ देवाक दिल्ल्यान कांय व्यर्थ जायना. आमच्या मागण्यान एक तरान आसा. देवान म्हणला न्ही, जेजून म्हणला काले म्हळें मातेवस 18:19-20 वळ खंय 2 वा 3 मुचे नांवे हजार आसा थंय हांव आसा. तुमी दोगांनी एका मनान मागल्यार हांव दिता. हेल गिव यू. आज कितें म्हणी करपा तुमकां आसा, राखून आसा. बिलीव. आतां थोड्या वेळान आराधना आसा. प्रे. गो इन फेथ. भावार्थान वचा. देखून भावार्थ गरज आनी सक्रामेंत मागणे आनी गालें आसा. आनी आमच्या कश्टांत आसा इल्लो त्याग सॅक्रिफीस आमी करता. जेजू बरीच त्याग सॅक्रिफीस. आनी आतां 4 वरां हांगा वोत आहलें तें वोत तो घाम आमी जिंचे नाका. जेजू कुर्सार मरतना रगत मात बरयलें, कामूय केलें जालें. घरा आसतना भोवशा इल्लें कुसनान काम केलें सुताराचें. पाद्राप म्हणलो 300 लोकांक कालें सुताराचें सड्ड काम मेळ्ळें. दुसरें कामूय केलां जालें. खंडीत आमकां बरें करून जियोंक शिकयलें जालें. ह्या संवसारांत आसतनाच देवा समें आसूं. मागीर उपरांत आमी ससनाचें जिवीत हे सकट. आनी विशेश तरान तो देव आमचे मदें ना केवळ सक्रामेंतान वा आमच्या एकवटान वा आमच्या मागण्यान रेतीरे आमचे थंय वस्ती करूंक आशेता. तो आमचो देव, आमी ताची परजा. आनी आतां हो मनीस तो म्हणालो 55 वर्सां उपरांत हांव कुमसार जालो आनी म्हाका आतां पवित्र आत्म्यान नवो केलो. हांव नवो जाला म्हणून बायले कान घेवन रेतीर जावन शुक्रारा फाटीं गेल्लो 70 वर्सांचो सद्दां मागणे देवाचें उतर. आनी मिसाकी वचोन सुरू केलें. ताच्या तिगर्जीक वचनातलो खंय बॉम्बे मस्ती इगर्जा. हांव बँड्रा आहलो. बँड्रांत एक सुमार 7-8 इगर्जा. एका इगर्जीन पाद्रापडे जायना जाल्यार आनी एक इगर्जी. थोड्यांची संवय आसा पाद्रापडे जायना जाल्यार डोंट डू इट. बोरें करा. कित्याक जायना? तुमच्याच इगर्जीक वचा, तुमच्याच घराक मेळा. आमी पाद्रापा मेळोंक वयचें न्ही. आमी कोणा मेळोंक वयचें? आमी बरें करया जेजू बरेस. आनी आतां वो ताच्याच इगर्जी पाद्रापाडे वचोन कोणें कोणा कडेन ताका राग आहलो तो आनी बुक्साने मागलें. बुक्साने मागोवन अशें आखरेक मगाळ भवानी म्हणी सुमार 6 म्हयने ताणें गेले. रावयो ना. 2 दीस 2 हप्ते 3 म्हयने न्ही 6 म्हयने. 6 म्हयन्या उपरांत तो ताच्या आतां पयलें बायलेन ताका कान घेवन हाडिल्लें. बायले कान घेवन आनी 4 जाणां कान घेवन आयलो. 4 जाणां कान घेवन आयलो. म्हाका कळ्ळें हाची दुसरी रितीर जाली. दुसरी रितीर जावन फाटीं गेलो. फाटीं वचून आतां ताका कॅन्सर आशिल्लें. आमी म्हणटा हांव थोडी बडी आमच्या कश्टांत देवान आमकां बरें खंडीत करता. देव करता. ताची हाजरी आसा. थोडे बडी करना जाल्यार हांगा पळया तें उतर इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर बिकम सायलंट ऑन द क्रॉस. शिकाराक पावता. आपल्या पुताकच ताणें मरोंक सोडलो. काल्याक तुका आनी म्हाका
सो आमच्या कश्टांती तो आसा. आनी आतां हाका कॅन्सर आसतना ताची बायल म्हाका म्हणाली फोन कर, फादर म्हज्या घोवाक कॅन्सर आसा पूण हांव भियेना. आमी उडोवलें बरें गीत गायलें, हांव भियोंसो ना, तो म्हजे सवय आसना. आनी म्हणाले हांव भियेना फादर, हांवें ताची चाकरी करीचे, बरें कर म्हज्या घोवाक हांवें पळयचे. आनी त्या वेळार तो कॅन्सर आसतना तिकाय कॅन्सर आसलें. तो काय गे ती म्हणटा फादर म्हाका कॅन्सर आसा म्हणून ददल्याक सांगिना. हांव ताची चाकरी करता, सेवा करता, हांव चिकित्सा खाण घेता फादर. आनी तिणें चिकित्सा खाण गेली. कितें जालें आखरेक ती कॅन्सरांतली बरी जाली, अजून आसा ती. आनी आतां हो घोव सुमार लास्ट स्टेज कॅन्सर, पूण बेड्डार आसतना थांगता पर्यंत तो मिसाक वेतालो खंय, थांगता पर्यंत. बेड्डार आसतना ताणें सांगलें म्हाका कुमगार हाडा, ताका कुमगार दिताले. आनी आखरेक ती बायल मनीस म्हाका म्हणटा फादर जेसू क्रिस्त 3 वरां वळवळोन तो सरलो ओडणी. तो सरल्यार तो जेसूक वळखला. आनी आतां सरल्यार तो खंय आसतलो विटनेस. असली मोगाळ भवा आनी भयणी असली साक्षी जायचे. आज जेसू आसा, खंडीत आसा. विविध तरांनी ताची हाजरी आमी पळोवयेत, पूण आसी हाजरी आमी हेरांतय मात न्ही, प्रकृतीन मात न्ही, वास कुमगारान मात न्ही, आमचे जाय. आनी हेरांनी आमचे ते आमी एक सक्रामेंत. आमी ताची हाजरी जायची. आसवे आनी हांवें सगळां आमी उबी रावया वेगळे. सगळां आज थोड्याच वेळान आमी आतां सक्रामेंताच्या आराधनाक मुखार सरता. पयलो दीस 2 विशय आज आमी नियाळ्ळे. परमेंतान देवाच्या उतरा विशयन कशें तो ससनीक सोब ताचे मुखान सकट देवान केले एक संवाद केलो. नव्या तेस्तामेंतान ताच्याच पुता मुखान तो सोब मासलो आमचे मदें वस्ती केली. आनी आज सकाळ आमी पवित्र आत्म्या मुखान थंय वळखता. विविध तरांनी पूण प्रत्येक तरान आमचे सैत तो आसा. एगडी बोर काळजाचेर हात दवरा सगळां. आज बावडतान ताका आमी वळखोंक जाय. तरी एका वेळा आनी घडये तो आसा. तो सेवाचो ससनीक शब्द मास जालो आमचे मदें. रियेक आमच्या गरजांनी कश्टांनी सयत सुखा दुखान तो आसा. इजेर देखून ताचे दय आमी बावडताना आसचें, वळखोचें. आनी आमच्या जिवितांत कितेंय आसा उणेपण अस्कत काय तो भरती करता. आमी ताका सगळें दितना खाल करतना तो ताची पदवी आमचे थंय दाखयता आनी आमकां बरी करता. आमी एक गीत गावया. जेजू तुझे रागा म्हाका जिवीत दिता. जेजू तुजे रगत, जेजू तुझे रगत मुझे जीवित बदलता. जेजू तुझे रगत म्हाका सोडवून दिता. जेजू तुझे रगत मुझे दूर पयस करता. जेजू तुझे रगत म्हाका जिवीत दिता. जेजू तुजे रगत, जेजू तुझे रगत मुझे जीवीत बदलता. जेजू तुझे रगत म्हाका सोडवून दिता. म्हाका सोडवून दिता. जेजू तुझे रगत मुझे दुख पयस करता. मुझे दुख पयस करता. दोन्ही हात उभार स्तुती करा, स्तुती करा. हालेलुया. जेजू ताची हाजरी आमची. हालेलुया. ससनीक शब्द मनीस. हालेलुया.
मनशापणारा इल्लो आमकां देख दिल्लो कृपा दिल्लो आज पवित्र आत्म्या आमकां आमचे समय आस हालेलुया हालेलुया आमकां सापड आमकां नितळ करून सुरकार आमी ताका पळोवंक आयकूंक वळखूंक अशें तें कोडान आमी आसपाक आमचें जिवीत बरें आसा हालेलुया Heal us, deliver us, sanctify us. Fill us with your Spirit. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो जेजू देवाचो शब्द आमचे मदें वस्ती करता आनी देवाची हजरी जेजू मुखांतर आमी अनुभव करूंक शकता. बहु सोबीत उतरांनी गूढ चिंतपांनी ह्या विशीं आमकां शिकोवण दिलेली आसा. मनादीक बाप अनिल येसविडी सुमेस्तच्या तर्फेन तांचो आमी उपकार बावडटा आनी ताळयांच्या आवाजान तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या मिसावांचेर आमी मागता. मोगाचनो जायत्या जाणांक आज देवाच्या उतरान आपुडला. Many are touched by the word of God. Many are healed by the presence of the word of God. जायत्यांक आज जेजून ताच्या उतरांनी गुण केला. जायत्यांक शांती समाधान लाभला. Many have received the gift of prayer and serenity. Many have received the gift of reading of the word of God, reflecting the word of God. देवाचे उतर वाचूंक आनी नियाळूंक जायत्या जाणांक आज कृपा मागल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाचनो जायत्यांनी आज देवाच्या उतराच्या सक्तेन देवाची सकत तांच्या जिवितांक लाभल्या आनी जायत्यांनी आमी हरी एकली देवाची भुरगीं आमी देवाची रचना आनी देव आमचे थंय वस्ती करता आनी देवाक आमी अमोली वी आर प्रेशियस टू द लॉर्ड. मोगाचनो आज आमी देवाच्या उतराचो नियाळ केलो. हे आरंभ मात्र आनी की फाल्यां परवां आयतारा दीस सो देवाच्या उतराचेर उलोवप आसतले. हर एक दीस मिसाचेर देवाचे उतर हांगासर परगट जातले. सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन करता आसतना त्याच देवाच्या उतराच्या सक्तेन आमी हर एकली भोगतले. देवाच्या उतराची परब हांगासर सोलून आसा. देवाच्या उतराचे दर्शन आज म्हाका आनी तुका जावन आसा. थोडी चेरांकली आसात. मोगाचनो ह्या सगळ्या दियेसीचो हो बायबल समावेश देखून आमची एक कालती विनंती तुमचे लागीं. फाल्यां तुमी येता आसतना आनी एका सांद्याक आपोवन हाडचें आनी ह्या मुखांतर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी हर एकली देवाच्या उतराच्या बळान आनी सक्तेन देवाच्या काकुळतीन देवाच्या दयेन आमी एकामेका बरच्यांक आमी सांगात दिवचो. आमी वाचता मोगाचनो इसाया प्रवाद्याच्या 55 अध्यायान 11व्या वळींत जशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडलां तें सगळें करता. ती जावन आसा देवाच्या उतराची सकत
देखून मोगाचो न्हू फाल्यां आज आसल्याच्या की दोडत्या मापान लोक ह्या देवाच्या उतरांक ऐकोंक आनी ह्या देवाच्या उतरांत आसच्या देवाच्या हजरेचो अनुभव करूंक सकाळी आमी आनी एकल्याक आपोवन हाडतांगी तुमी आपोवन हाडतात गी येस ऑर नो देवाच्या नावान मोगाचो न्हू देवाच्या मोगान आमी आनी एकल्याक फाल्यां हांगसर आपोवन हाडया आनी तांकांय देवाच्या ह्या सुडकेचें कृपेचें दर्शन जावच्याक आमी वावुरया मोगाचो न्हू आतां पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आराधन हांगसर चलतले इजई फिरगजिसो विगार मनादीक बाप जेबी सल्ढाना हे आराधन सोलन वर्तले उपकार मागता सर्व याजकांनी वेदीचेर येवच्याक आनी मोगाचो न्हू ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमकां आमी समर्पण करया आमची सर्व पिडा शिडा कंदूक बेजाराय ह्या अल्तारीक जेजूच्या पांयतळ समर्पण करया आनी विशेष करून सर्व आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर ह्या आराधना वेळार जेजूची कृपा आमी मागया मोगाचेनो आमी सगळीं उबे रावया फाटल्या कुशीतावन पवित्र एवकरिस्त सक्रामेंत हाडटा आसतना त्या सक्रामेंताच्या कुशीक आमची नदर दवरन हात जोडून आमी रावया सांगात आस आमचो सर्वेस्पर तो देव त्या सर्वेस्पर देवाक सर्वश्रेष्ठीय यजमान नीने म्हूण सांगून व्हडा भक्तीन आमी गीत गावन आराधनाक आमी आयती जावया यजमान नीने सर्वसृष्टि गुरक्षक नीने आडूत निन्नय गुणगानवा नमिसुवेनु निन्नन्नेसु सर्वसृष्टि यजमान नीने सर्वसृष्टि गुरक्षक नीने आडूत निन्नय गुणगानवा नमिसुवेनु निन्नन्ने येसु जीवनी कोट्टा बहुमाना
ಕ್ಷಮೆ ತೋರುತ್ತ ನೀಡು ವರದಾನ ಎಲ್ಲವ ನೀಡಿದರ ಶಕನೇ ಕಾಪಾಡು ಎನ್ನಾತ್ಮವನ್ನೇ ಈ ಜೀವನಿ ದೊಡ್ಡ ಬಹುಮಾನ ಕ್ಷಮೆ ತೋರುತ್ತ ನೀಡು ವರದಾನ ಎಲ್ಲವ ನೀಡಿದ ರಕ್ಷಕನೇ ಕಾಪಾಡು ಎನ್ನಾತ್ಮವನ್ನೇ Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 उबारलेले हात आमच्या काळजा लागी हाडया तकली बागावन आमच्या सोम्याक मावूनपणी आमी नमस्कार करया ताचे मुखार सरपडून आसच्या ह्या वक्ता ताजे लागीं आमी संवाद करच्या ह्या वक्ता आमची तकली बागावन ताचें आराधन करया तो आमचो देव म्हणलें आमी वळखून घेवया तो आमचो सोमी तो आमचो मेस्त्री तकली बागावन मावूनपणी एक घडी बरो ताचें आराधन आमी करया या भोव पवित्र येवकारिस्तांत हजर आसच्या जेजू तूं आमचो देव रचणार सोमी म्हणल्यार आमी वळखून घेता तुजे सारको दुसरो देव आमकां ना तुजे वरतो दुसरो देव आमकां ना आमच्या सगळ्या जिवितांत कश्टां आकांता वेळार संतोषाच्या घडये हर एक फावटी आमी तुजे सरशीन धांवून येता कित्याक तुजे थंय आमकां सवकासाय मेळटा तुजे थंय आमकां भलायकी मेळटा तुजे थंय आमची पिडा शिडा गूण जाता तुजे थंय आमचें जिवीत नवसरता आमच्या जिविताक नवी दिशा मेळटा आमच्या जिवितांत जाय आसचीं सगळीं बेसांवां दिलेल्या जेजू आमकां आज आपडलेल्या जेजू आमकां कुरपेच्या बेसांवांनी भरलेल्या जेजू तुजें आमी आराधन करता तूं आमचो देव म्हणल्यार आमी वळखून घेता तुजी स्तुती गायता आयच्या दिसा भोव अर्थाभरीत रितीन तुजो संदेश तुवें आमकां दिलाय तुजी रचनात्मक सकत कितें आसा सृश्टेच्या सुरवेर्तान कशी आसली म्हणून तुवें आमकां शिकयलाय आनी परत देवाचो पूत तो मनीस जालो देवाचो शब्द आमचे मदें जियेलो म्हणटा आसतना आमच्या काळजांत तुवें तुजो उजो पेटयलाय ह्या वर्त्या देण्या खातीर धन्य देवा आमच्या सोम्या क्रिस्ता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा ह्या येवकारिस्तांत हजर आसच्या आमच्या देवा मनीस जाल्ल्या देवा तुजें आमी भजन करता तुजी स्तुती करता तुजें आराधन करता तुका हगळीक गायता भावनो भयणीनो ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजूचेर आमची नदर दवरता आसतना देवान आमकां केल्लें सगळें बरेंपण आज आमी नियाळ्या देवानच हो संवसार रचुल्लो पूण देवान हो संवसार रचतना ताणें हातेरां वापरुनात बगार ताच्या एकाच उतरान संवसार रुचीत जालो ताच्या उतरान सगळो संवसार आसा जालो उजवाड आसा जालो आकाश आसा जालो भुमी आसा जाली आनी मनशाक जीव आयलो हें सगळें दिलेल्या आमकां संपूर्ण रितीन संतुश्ट केल्ल्या ह्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स our existence is not an accident
It is an act of love. It is sustained by God. Our life is sustained by God. And that's why we thank and praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan tuka sumia Jesu. Argan tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. महिमा तुका समिया या सोम्या जेजूक अर्गां दिवन आमी स्तुती आणि आराधन तुका म्हणली जाप दिया तुमचो उलो स्तुती आणि आराधन तुका स्तुती आणि आराधन तुका हो सर्ग आणि संसार रचलेल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका आमच्या कुडीकणे आत्म्याक उजवाड दिवच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझ्या सारख्या सोनी स्वरूपायसो जावन आमकां रचलेल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझ्या पुता आणि पवित्र आत्म्याद्वारी हो संसार सोलोवन व्हरच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका आमकां सांडून घालिनासतना सदांच आमकां सांगात दिवच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझी हाजिरी आमचे मध्ये दाखोवन दिवन आमकां राखच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका सैतानाच्या पासांतले निवारच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुका निजा देवाक वळखूंक फावो केल्या ये देवा स्तुती आणि आराधन तुका आमकां गुण करतल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझ्या सोडवण्याच्या मिसावांत आमकां वांटेली करतल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका या देवाक कंडी जावन आमी ताळयो पेटून स्तुती करूंक फावो सगळी आमी उबे रावया ताळयो पेटया आणि वर्तो आमचो देव म्हणून ताजे भजन करणं सगळी आमी गायन मंडळ संगता गीत गावया 돼 아까와 그누야 울도 함소리 아까 마이만 디변 울도 함소리 다티 수티가며 울도 함소리 아까 알강 디변 울도 함소리 स्तुतिगाम्या 올고 암소대 아까를 가느냐 Lăsnato serga sonsasu Apuitu ama servansu Okertai sogra rastansu Etai tu am gopam Lăsnato serga sonsasu Apuitu ama servansu Okertai sogra rastansu Etai tu am gopam Urto am sode Atawa kenuya Urto am sode Taka mai matevya Urto am sode Tachi sutigamya Urto am sode Taka ergamya Alle, alleluia, alle, alleluia, alle, alleluia, alle, alleluia, alle, alleluia, alle, alleluia, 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 alleluia.
हालेलुया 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 हात वयर उबारून धरलेले कडेनस धन्य देवाक होगळापणी आराधन दिवन आमच्या क्रिस्ता सोम्याक सर्गीच्या बापाक आनी पवित्र आत्म्याक आमी नमान करया. तुमची जाप होगळापणी आराधन तुका, होगळापणी आराधन तुका. देवाच्या सासनीक शब्दा जेजू क्रिस्ता होगळापणी आराधन तुका, आमचे खातीर मुनीस जाल्ल्या देवाच्या पुता होगळापणी आराधन तुका, देवाचे राज या संसारांत स्थापीत केल्या होगळापणी आराधन तुका, काळजा मनांत दुखेस्त असल्यांक लागीं आपयतल्या होगळापणी आराधन तुका, आमच्या सलवासावा खातीर कुरीस स्वीकार केलेल्या होगळापणी आराधन तुका, एवकरिस्तांत आमकां सांगात दितेल्या होगळापणी आराधन तुका, तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलेल्या होगळापणी आराधन तुका, हे पवित्र आत्म्या आमकां जीव दितेल्या होगळापणी आराधन तुका, हे पवित्र आत्म्या आमच्या जीवदातारा होगळापणी आराधन तुझ्या तुका, मोगाचो उजो आमचे भितर पेटयतल्या होगळापणी आराधन तुका, आमकां जानवाय दितेल्या सदाच्या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, आमकां साल्वार करतल्या पवित्र आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, पवित्र सभा बळादीक करतल्या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, आमच्या अस्कत काय आमकां बळ दितेल्या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, सदांच आमकां सांगा दितेल्या या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, आमचो बावार्थ थीर करतल्या या पवित्र आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी उबी आसा आनी निजाय की आमचें वर्तें बाग कित्याक देव आमचे मदगात आसा. देवाचो शब्द मनीस जालो आनी तो आमचे मदें वस्ती करना आसा. निजाय की हें आमचें वर्तें बाग. भावांनो भयणीन आमचो देव सर्गार वयर बसून एक नितीकर्त जावन आमचेर तीर्प वाचून इमॅन्युएल देव आमचे मदगात आसा. आमकां लागीं रावन आमकां बोगसूचो देव, आमकां बोगसूचो मात देव न्ही, आमकां आमचो मोग करतलो देव आमचे लागीं आसा. हें निजाय की आमी समजून घेवचें. वर्तें बाग आमचे हाल हवाल ताका समजतात. निजाय की तो आमचो वर्तो देव, तो आमकां सांबाळटा, तो आमकां राखता. सदां काळ हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून ताणें सांगलेलें आसा. ह्या देवाची थोडी वर्ती लक्षणां आमची करणी आमी घेवंक आसात. ही इज ए कंपॅशनेट गॉड आनी निजाय की तो हर एकले तें बिरमोत दाखयलेलो देव. आमी काळजांत पेल्याक बिरमोत दाखोवच्याक आमकां आपोवणें दिवचो देव. ही इज अ फॉरगिवींग गॉड. आमकां बक्षिता मात न्ही, आमी पेल्याक बक्षूंक आमकां आपोवणें दिता. ही इज अ मर्सीफूल गॉड. काकू दाखोवचो देव. आमी पेल्या तें काकू दिवंक आपयता. ही इज पेशंट टुवर्ड्स अस. आमी हेरां सांगता सोंसणीक जावन जियोवच्याक आमकां आपयता. आनी जर तर ह्या रेतीरेंद वांटेली जावन ताचो स्पिरीट, त्या शब्दाचो स्पिरीट आमचे भितर आमी घेता जाल्यार ताचे सारकें आमी पेल्या थंय बिरमोत पावच्याक, ताचे सारकें आमी हेरांक बोगसूच्याक, ताचे बरी आमी हेरांक काकू दाखोवच्याक, हेरां थंय आमी सोंसणीक जावच्याक तो आमकां आपोवन दिवन आसा. निजाय की ह्या वर्त्या देवाची स्तुती आमी गावंक फावो. देखून ताका स्तुती आनी मान करण ताचो स्पिरीट आमचे मदें घेता आसतना तुंस म्हजो आसरो, तुंस म्हजो इश्ट म्हणून आतां परत आमी भक्तीन गावया. तूं आमचो इश्ट आनी सोम्या तुंचो आमचो आसरो म्हणून गायन मंडळी संगी आतां आमी परत गायन करचें. हांगा आसा जेजू, हांगा आसा जेजू, हांगा आसा जेजू, हांगा.
Muso astro, tus मुझे कोटे, tus muso koroi, tus muso de, tus muso astro, tus muझे कोटे, tus muso koroi, tus आमचे हात आम्ही उदारे करया, हातीले अशे हुकम धरण देवा लागीं आमी मागणी करया. आराधन करता सगळ्या या काळजा मुका मोळसता मुझ्या जिविता सेवा हांव करता मुझ्या सर्वस्वा हांव तयार आसा. आराधन करता सगळ्या या काळजा मुका मोळसता मुझ्या जिविता सेवा हांव करता मुझ्या सर्वस्वा हांव तयार आसा. सांगता गावया हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. परतून आमी गावया एक कोटी हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. मुझे सुमिया मुझे सोडून जरा हांव तयार आसा हांव तुज्या मुखार हजर आसा सुमिया हांव तुका आराधन करता म्हज्या सगळ्या काळजा सगळ्या मनान सगळ्या सत्तेन म्हजो देव तूं. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं देवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका देखून वसा आनी समेस्त फर्जांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हणून उडास दवरा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. दे करून एक घडी बरो बसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो माते वासो वांजेल आखेर जाताना कितें उल्लेख केल्ले आसा निमान्य वाक्य हांवें आतां देवाच्या उतरांतलें तुमकां वाचलें. हांव तुमचे सांगता सदांकाल आसतलो संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो. माते वाचो वांजेल आराम जाता आसतना इमॅन्युएल देव आमचे सांगता इमॅन्युएल तो आमचे सांगता वस्ती करता म्हूण सांगलेलें आसा जाल्यार हो वांजेल आखेर जाता आसतना माते परत 3 उतरां वापरता. हांव तुमचे सांगता आसतलो हांव तुमचे सांगता सदांकाल आसतलो. एक संगत आमच्या मतीन स्पश्ट आसूं दी. जेजू म्हणना हांव काल तुमचे सांगता आसुल्लो या परवां तुमचे सांगता आसतलो बदलाक हांव तुमचे सांगता सदांकाल आसतलो. ही एक अर्थाभरीत उतरां आमचो सोमी सदां न्हीत आमचे सांगता संवसार सरा पर्यंत आसतलो.
या देवाची हाजरी खंय आसा म्हणून आज आमी शिकोवणेंत आयकलें. रस्त्यांत सोम्याची धरती आसा. वी एक्सपिरियन्स हिज प्रेझन्स. परत हांगासर बाप अनिल आमकां शिकोवन दिता आसतना सांगूंक लागलो देवाची हाजरी ताच्या शब्दांत आसा, ताच्या उतरांत. देवाच्या उतरांत ताची हाजरी आसा, देवाची हाजरी आसा. आमी येवकरिस्त भेटयता आसतना काही दोग या ते एक जण म्हजे सांगाता मेळिल्ले आसात. तेन्ना हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हण ताणें सांगलेलें आसा. आनी निजायकी हांगासर तो आमचे मोदेगांत आसा म्हणटा आसतना आमकां दादोसकाय भोगता. तो आमचे सांगाता आसा देखून आमी हांगा आयिल्ले आसा. दुबळ्या धाकट्यान थंय नदर मारता आसतना, तांकां सांगात दिता आसतना, तांचे थंय बिरमोद पावता आसतना स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसा. आमच्या अंतस्करणांत तो आसा. केन्ना आमी आमच्या अंतस्करणाच्या ताळ्याक चीत दिता तेन्ना तो आमच्या सांगाता आसा. आनी जाय कितें एक वर्ती जसक्याची गजाल आमच्या काळजाच्या गुणायेन तो आसा. कोण काळजाच्या गुणायेन खंय अंतस्करणांत दुबळ्या धाकट्यान थंय ह्या धर्तेंत सोम्याक सोदता. ह्या पवित्र पुस्तक वाचता आसतना, आराधन करता आसतना, सक्रामेंताची भेट करता आसतना हर एक कडेन जेजू आमकां मेळटा. इमॅन्युएल, देव आमचे सांगाता आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक घडी भर आमी दोळे धांपया. आमचो उजवा हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी निजायकी देवाची कुरपेची जर आमकां गरज आसा, इमॅन्युएल आमच्या मोदेगांत आसा जाल्यार ताच्या कुरपेची जर आमकां मेळोवंक जाय ती जर आमी मागया. वळच्या उदका सरशीन आमकां तूं आपोवन व्हर. कुरपेची जर आमकां सर्वांक मेळाशी कर. कुरपे जरी सरशीन सोम्या आमी सोमकोन वेचाक आमकां तूं आदार दी. तुजे समोर आमी जियोवच्याक, तुज्या सन्निधींत आमी जियोवच्याक आमकां कुरपा दी. वी आर in a confused world. Help us to find our identity. Lord, help us to search for truth in this noisy world. Lord, give us courage to stand for what is right. Help us to search for hope amidst anxieties. Lord, help us to judge, not to judge, but to show mercy to our brothers and sisters. Lord, help me to understand your mission. मुझे मिसांव कितें म्हळें समजून घेवन जियोवच्याक सोम्या म्हाका कुरपेचें बेसांव दी. तुजी कुरपा म्हजे भितर वळाशी कर. तुजी कुरपा वाळच्या जरी बरी म्हाका मेळोवन दी. वाळच्या उदका सरशीन म्हाका वर सोम्या म्हणून परत आमी उबे रावन गायन करया. धन्य देवाक अर्गां दिवन आमच्या जिवितांत कुरपेची जर परत आमी जोड घेवया. वाळच्या उदका सरशीन जरी सरशीन म्हाका वर सोम्या गायन आमी करया. वरच्या उदका जरी आपूण म्हाका तूं वर. आगय जेजू मोदिता ओगूंक तुजो दैवीक मोग. वरच्या उदका जरी आपूण म्हाका तूं वर. आगय जेजू मोदिता ओगूंक तुजो दैवीक मोग. Jesus, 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 Jesus. Living waters flow on. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Living waters flow on. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart.
सांगता म्हणूया Jesus, Jesus, Jesus. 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 Jesus, Jesus. मोगच्या भावन आणि बहिणीनो आम्ही घरावेसो वेळ जालो सक्रामेंताचे आशीर्वाद घेवंक आमी आसा खुशी व्हरता जाल्यार तुमी दिमी घालयेत उबे रावन आनी सक्रामेंताचे आशीर्वाद घेवयेत आशीर्वाद घेवच्या पयले एक मोठवें मागणें तुमचे खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर हांव करूंक खुशी व्हरता हांव मागता आसतना मावणपणी तुमी काळजांत धरून म्हजे सांगात हांव मागा सर्गींच्या दयाळ बापा तुज्या पुता जेजूक तुवें ह्या संवसाराक धाडलेल्या खातीर आमी तुका दीन वाचता आयचो दीस तुवें आमकां दिलेल्या खातीर हांगा येवचे भाग आमकां दिलेल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता मिसाचें बलिदान अर्गां स्तुती आमच्या मोतीक आत्मीक पोशण आनी खान आयच्या शर्मावादार तुवें दिलेल्याक तुजें आराधन तुजी भक्त करूंक आमकां फावो केल्ल्याक ह्या आराधनांत आमकां वांटेली केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता मोगळा जेजू तुजें सांगातपण सोदून आमी हांगासर आयल्या आमचे हाल हावाल तुजे लागीं सांगूंक आयल्या आमच्या कश्टांचे समस्ये आमच्या कुटुंबाचे समस्ये सांगूंक आयल्या आनी विशेष करून आमी तुजें आशिर्वाद घेता आसतना आमी हर एकली तुज्या भलायकेचे आशिर्वाद मागता तूं जावन आसाय आमचो वैज तूं आमकां तुज्या मोगान तीर करताय आमची पातकां बक्षिताय आमच्या आत्म्याचो वैस तूं आमच्या काळीज तूं नितळ करताय आमच्या कुडी आत्म्याक तूं सवकासाय दिताय हे सक्रामेंतांतल्या जेजू तुजें आशिर्वाद घेता आसतना आमकां हर एकल्याक तूं आपोड सोम्या आमकां गूण कर सोम्या तुजी बळांत एक कुरपेची गूण करची सकत आमचे भितर वाळोवन येवं दी आनी तुज्या कुरपेच्या बळान आमी गूण जावन परत घरा वेचाक आनी मुखल्या 3 दिसांनी सबार लोकां सांगता हजारो हजार लोकां सांगता तुका मान करच्या परत ह्या पवित्र तळाक येवंक आमकां सर्वांक तूं फावो कर तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक हे देव व्हडा सक्रामेंत म्हणून आमी गीत गावन आयतीं जावया हे व्हडा सक्रामेंत साष्टांग नमन करूया उर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोन्मेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे बळदिव्या जशे बापा तशेच पुत्र उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यात हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासवी नावार्ता इगडी बोर आमी बसया मोगाचनो
जेजू क्रोस पवित्र सक्रमेंतांत हजर आसून ताजें आराधन करूंक आमकां आदार दिलेले जावन आसात. मनात एक बाब JB सल्ढाणा विजय फिरगजीचे विगार तांचो आमी उपकार बावडटा. आनी आज सगळ्या दिसा स्तुती गायन सोलोन वेल्ले जावन आसात. बावराणी आंबेंबळ आनी पंगड करिस्मातीक मागण्या पंगड. मगाच्यो फाल्यां संजेर 4 वरांर परत बायबल मामा संमेलनाचो दुसरो दीस आमी आरंभ करता. फाल्यां युवा जाणां खातीर आमी विशेश तरान मागतेल्या. फाल्यां तुमी येता आसतना हेरांकी आपोवन हाडूंक आनी विशेश करून सर्व युवा जाणांनी ह्या दुसऱ्या दिसाच्या रितीरेंत भाग घेवंक आमी उलो दिता. तुमकां फाटीं वेता आसतना हांगा थावन नंतुराक थंयथावन पंपोयल बेंदूर आनी बोंदेलाक बसांची वेवस्था आसा. फाल्यांचो विशय जावन आसा देव आमकां सांगाता हाडटा आनी तो देव आमकां पोसता. करार आनी संस्कार पोरण्या आनी नव्या सोल्ल्याचे विशय आमी नियळटल्या. तुमकां सुमेस्तांक आज हांगासर येवन ह्या बायबल महासम्मेलन वांटो घेतलेल्यांक आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. वावुरलेल्या हर एका स्वयंसेवकांचो आनी सर्वांचो एका सुत्रान आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. मंगळूर दिएसीस करिस्मातीक रेतीर पंगड हाजो मुखेली भाव डॉल्पी लोबो आनी तशेंच कोर्डेल फिर्गस मुखेल्यांक याजकांक आनी वावुरलेल्या हर एकल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाची हजरी देवाच्या उतरां मुखान निरंतर आमचे थंय आसा आनी ह्या अनभोगांत आमी आमच्या कुटुंबाक फाटीं या. परत सुमेस्तांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात आमी मागता. ಸ್ತುತಿ ಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವೆ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರೋವರೆಗೂ. ಸ್ತುತಿ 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 ಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸು ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರೋವರೆಗೂ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನನ ಓಟ ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನನ ಓಟ. ಸಂಗೀತ ಮೊಳಗಲು ಕೋಟ ಪರದಾಟ ಸಂಗೀತ ಮೊಳಗಲು ಕೋಟ ಪರದಾಟ. ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲೇ ಜೀವಿಸು ಜೀವ ಇರೋವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರೋವರೆಗೂ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪರವಾಗಿ ಯುದ್ಧವ ಮಾಡುವರು. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪರವಾಗಿ ಯುದ್ಧವ ಮಾಡುವರು. ನೆಮ್ಮದಿಯೆಂದು ನಿನ್ನ ಸ್ವಂತ ನೆಮ್ಮದಿಯೆಂದು ನಿನ್ನ ಸ್ವಂತ. ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವೆ ಜೀವ ಇರೋವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರೋವರೆಗೂ. ಜೀವ ಇರೋವರೆಗೂ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರೋವರೆಗೂ. मोगाळ पुत्रा सोवेन अंकवार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भगवान कृष्णाचे गुरुवे निरांकार आमचे देवा आमच्या स्मरणले बाबाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जेजूस आमचो सोमी आता आणि सदा सर्वदा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. गुड नाईट.